जें कितें भितर आसा तें कोणाक कळिता, जेजू सगळी कळिता, देवाक कळीत ना जाल्यार कांयच ना मोगाचें न्हू. त्या देखून बोवा पुरबायची जिणी जियेचे तर आमी एकच एक समजून घेतल्या जाल्यार जें कितें म्हजे भितर आसा, जें कितें म्हज्या भायर आसा तें सगळें देवाक कळीत आसा. आनी देवाक हांव भियेता, देवाची बेबिरांत म्हजे थंय आसा. देवाची बेबिरांत आसल्यार आमी आमच्या जिवान भोव नितळ निर्मळ तरान सांबाळटा, कित्याक देव पळयता म्हणलें एक भें आमचे थंय सदांच आसा. आनी असल्या वर्ता जिवितांत आमी वांटेली जाता आसतना शताधिपती म्हणा लागलो, तुवें येवची गरज ना, तुवें येवची गरज ना. एक शब्द सांगला पुरो आनी म्हजो साकोर नितळ जातालो. आनी नितळ जातालो पळय, एकच एक शब्द तो झूत येवं न्ही, रोमागारूच म्हणटा. आनी आज म्हाका आनी तुका कसली भक्त आसा, म्हाका आनी तुका देवा वयर कसले क्लेम आसा तें आमी पळोवंक जाय. न्हीज जावन आमी देवा वयर पातयोनी दवरून मागलें जाल्यार खंडीत जावन ते आमकां तो दितालो. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, हालेलुया. म्हज्या भावान आनी भयणीनो, रेतेरी घेवचे म्हळ्यार आमकां सवयर पडला म्हण न्ही. रेतेर घेवचे म्हळ्यार एक नवो स्वास आमी घेवच्याक येवचें जावन आसा. हांव केदाळ आमच्या रेतीर मंदिराक आयिल्ल्यान सांगता, तुमी चिंती नाकात, हर एक हप्त्यांत आमकां येवंक मेळटालें म्हणून. ही तुजी पयली रेतेर, ही तुजी लास्ट रेतेर आनी ही तुजी एकच रेतेर म्हणलो एक परतो अनुभव तुका जावं दी. त्या देखून हांव आतां हर एक हप्त्यांत रेतेरी दिता जाल्यार म्हाका हर एक हप्तो नवोच, म्हाका हर एक हप्तो नवोच. आनी ती हर एक रेतेर, ती पयलीच रेतेर म्हजी म्हणल्यार बरी हांव तें करता. कित्याक चड जावन हांव खंयच्याय म्हज्या शिकोवणेंत परत त्याच आदल्या हप्त्याची शिकोवण हांव पोट्टान दिना. पोट्टान आमकां दिवंक अवकाश आसा. कित्याक म्हळ्यार थंय येवचो लोक दुसरो आसचे, प्रिचर्स सेम. आनी आमकां तसलो अवकाश आसल्यार हांव जायतो तो घेना. कित्याक म्हळ्यार म्हाका नव्यान म्हणल्यार बरी हर एक हप्त्यांत ती पयली रेतेर म्हणल्यार बरी म्हाका मानून घेवंक जाय. तेच तुमच्या जिवनांत आनी आमच्या जिवनांत आमी गरीच एक रेतेर जावन आसा नवो अनुभव, नवो. त्या देखून थोड्यांक आमकां चिंतूंक पुरो आमी म्हाका हें जाता की, जाता कित्याक जाता की म्हण आमी विचारी जाय. जाता आनी त्या प्रमाणे आमी जायतें बरेंपण आपणावंक देवान आमकां आपोवणें दिलां. त्याच उतरांनी त्या मनशान शताधिपतीन म्हणल्या क्षणा जेजू म्हणा लागलो, असलो बावडता वेदळ पळोवंक ना. आनी तसलो बावडता आमचे थंय आसा जाल्यार खंडीत जावन आमी जायतें बरेंपण करूंक जाता. मुगेच्यान थोडीं जाणां डिप्रेशनांत अशें, एन्जायटींत अशें आमच्या लागीं येता आसतना तांकां सांगोन मागीर तांचे कडेन उलयतना काल एकली म्हणा लागली म्हाका, फादर हांव पयलें अशें उलयनातली, एकच हप्त्याची रेतेर जाल्ले उपरांत तुमचे कडेन उलोवन पळया फादर हांव कितली सुडाळ उलयता. हांवें तिका सांगलें पयल्या रेतेर दिसा, पयल्या दिसा रेतेरच्या पयल्या दिसा इल्लें सुडाळ उलय, देवा पातयेणी दवर, तें म्हाका जालां, हें म्हाका जालां म्हूण तें वोवन बसनाका, सगळें दी देवाक. आनी तो करतालो. ताका कळीत आसा मोगाचें न्हू, ताका सगळें कळीत आसा. तो एकादो आमकां बरें करूंक चिंतलें जाल्यार कोणेंच कांयच वायट करूंक जायना. त्या देखून आमी म्हणटा आमी ताच्या वर्त्या शिकोवणेंत मात्र न्ही, ताच्या वर्त्या बेसांवांनी मुखार वचत जाय. आनी तेन्ना आमचें थंय जायतें कणकाण बसनाकात. कणकाण कांय फायदो ना. तुमकां हांव सांगता म्हज्या एक्सपिरियन्सांत अनुभवांतच सांगता, कण काडिनाका. देव तुमकां कितें करूंक आसा तें ताका कळीत आसा. आनी व्हडा संतोशान उल्हासान सगळें आमचें जिवन देवा तें अवलंबीत करतना तो आमकां आपुरबाय तरान सांबाळटालो. तर म्हाका जेन्ना सगळीं उबी रावया आमी एक घडीभर देवाक आर्गां दिता आसतना, देवाची स्तुती करता आसतना, देवाचें नांव वाखाणटा आसतना कांयच आळसाय नाका, लज नाका. कोण कितें म्हणटा, कितें पळयता तें कांयच नाका. मोगाचें राव तुज्या जिवनान केल्लें जायतें बरेंपण देवान आसा. कितलें आसा तें काण आमी उक्तें केलें जाल्यार आमकां वेळीत पावसाना तितलें बरेंपण आसा. त्या देखून कितें जालां म्हज्या जिवनांत म्हणून तें करवडोन बसनाकात. ताच्या बदलाक संतोशान राव, संतोशान जिये, व्हडा ताळ्यान, व्हडा शब्दान बोवा परबाच्या तुज्या सगळ्या कुडींत, तुज्या जिवांत देवास वर्ती स्तुती कर. आनी त्या वेळा देव तुजें सगळें बरेंपण थंयच उक्तें करना, उणेंपण आसलें वर्तिकान दितालो. ಪಾಠ 48 48 ಸಮಯಕ್ಕೆ ಸ್ತುತಿ ಕರಿಯ ಬುಕಾನ್ ಪೇಜ್ ನಂಬರ್ 48.
पवित्र देव तो पवित्र देव तो पवित्र देव इस्रायलाच्या स्तुतीशी आसाना वस्ती करसो देव तो पवित्र देव इस्रायलाच्या स्तुतीशी आसाना वस्ती कसो दे तू पवित्र देव तो पवित्र देव तो पवित्र देव तो पवित्र देव तो पवित्र देव इस्रायलाच्या स्तुतीशी आसाना वस्ती कसो दे तो पवित्र देव इस्रायलाच्या स्तुतीशी आसाना वस्ती कसो दे तो पवित्र देव हालेलुया होसाना हालेलुया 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 Paula Kani Silasa Andantle Sudaile पौला गाणी सिलासा बनले सुटेले बंदन स्तुती करताना सोडवून देव तू आयलोय बंधन स्तुती करताना सोडवून देव तो आयलोय देवा आमका सुटका दी देवा आमका सुटका दे देवा आमका सोडवून दी देवा आमका सोडवून दी पवित्र देव तो पवित्र देव पवित्र देव तो पवित्र देव सुटका सोडवून लाभोसो पवित्र देव सुटका सोडवून लाभोसो पवित्र देव तो पवित्र देव तो पवित्र देव तो पवित्र देव तो पवित्र देव इस्रायलाच्या स्तुतीशी आसाना वस्ती कसो देतो पवित्र देव इस्रायलाच्या स्तुतीशी आसाना वस्ती कसो देतो पवित्र देव हालेलुया होसाना हालेलुया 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 होसाना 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 हालेलुया शद्रक मेशक अबेदनगो उच्चांते रखते शत्रक मेशक अबेदनेगो उजाडले राखले पूजा स्तुती करताना तनवारे ते भरले उजाड स्तुती करताना धडवारे ते धडले देवा आमका सुटका दी देवा आमका सुटका दे देवा आमका सोडवून दी देवा आमका सोडवून दी पवित्र देव तो पवित्र देव पवित्र देव तो पवित्र देव सुटका सोडवून लाभोसो पवित्र देव सुटका सोडवून लाभोसो पवित्र देव तो पवित्र देव तो पवित्र देव तो पवित्र देव तो पवित्र देव इस्रायलाच्या स्तुतीशी आसाना वस्ती कसो देतो पवित्र देव इस्रायलाच्या स्तुतीशी आसाना वस्ती कसो देतो पवित्र देव हालेलुया होसाना हालेलुया हालेलुया होसाना
Hosanna, Hallelujah, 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 Hallelujah. गाने उगला समयाचे जवनात का समयाचे जवना दाणे महिमात का समयाचे जसते सदे सदे महिमा छेज तुझ्यावर त्या जीवितानम का वाटेले गेला राजमंत्री आणि महिमा प्रकट झाला त्या बरग्या तुझ्या काढलाय समया तुझ्यावर त्या आधारान का वर समया तो दादा तो आमच्या पळदा तो आमचा आशीर्वाद जो प्राइज झाला हालेलुया हालेलुया आमच्या सुख तो जेजो आमका जायला बरं पडते तो आयला जेजो तुझ्यावर त्या जीवित आमका वाटेले कर समया हालेलुया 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 आमची सुटका सोडवण आपण तर आम्ही गायले मगाच्यानो तेच पावलोन आणि सिलासान सुती करताना बंदले नगा सुटयले आज आमच्या काळजात असे बंद पास बंदड सांग परत जायते पुढे आमकां कितें करचें म्हण कळीच जायना थोडे मी व्हडल्यान रडटा आमच्या रेतीर गेली जायतीं जाणां आमकां कितें करचें म्हण कळीच जायना फादर तरणाटे तरणाटी आमच्या होलवीक म्हळ्यार पास्का फेस्ताच्या पयलेच्या भगवंत हप्त्यांत थोडे जाण चरके भुरगे आयिल्ले मोगाच्यान आमच्या रेतीर कोंकणींत आसले आनी जेजूची कूड शुक्रारा दीस आमी व्हरता आसतना आमी ओड पुरशावर व्हरता थंय आनी त्या पुरशावर व्हरता आसतना ह्या भुरग्यांची मनोस्थिती पळोवन म्हाका इतले सुरसुरे भोगले काळजांत रियली हांव त्या दीस हांवें चिंतलें ह्या भुरग्यांक आमी कितें म्हणी करीत जाय आयले तर देवाचो व्हरतो अनभोग भोगच्या खातीर तांचे कडेन पयल्या दिसांत हांवें उलोवन तांकां त्या व्हरत्या हांताक हाडीत जाय मुगाच्या थोड्यांची परिस्थिती पळयत आसतना आमकां कळना कित्याक म्हळ्यार आमी तातूंत हांव तें आसतना एक एकल्याची परिस्थिती पळय जाय आमी सांगून कांय फायदो ना तांकां भायर म्हळ्यार तांकां समजना कित्याक तांकां जायना तशें जाल्यार बनपासान ते आसात तशें जाल्यार बनपास सुटोवन काडच्या खातीर देवाची स्तुती आमी करूंक जाय जायतीं जाणां आमी करिना ती आमी केदाळे केपटी गेल्यार मात पुरो म्हण चिंता आमचे कुटुंबोत्सव आसले फाटल्या दिसांनी आनी त्या वेळा पळयचे आसले तुमी 12 तारखे आसले आनी आमचो ग्लॅमझेशन दिपाक म्हण आसलो हरियाराचो तो मनीस ताणें एक स्तुती करता आसतना ह्या लोकांची ती मोका म्हळ्यार एक संतोश उल्हास आनी ताणी नाचची ती रीत आनी पळयत आसतना हांवें निजाके बगलें देवाची स्तुती करता आसतना सगळें आमचे तान पयस वेता मोगाच्यान हें एक मतीन दवर आनी घराक करा जायती स्तुती करा जायती स्तुती काली शब्द सांगचे म्हणना कले कंतार येवन दी तें गावचें कसं आतां आमकां जायती कॅरिस्मॅटीक कंतार आसा आनी अशें आसता पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन भरच्याक आमी मागया पवित्र आत्म्या आमचें तें ये आमकां देवाचें उतर आयकोंक आनी तुज्या वर्त्या गोपान आमचे ते अशें बांदपास आनी बंदड सुटोवन काडूंक तूं आमकां आदार जा पाणसंको 145 145 पवित्रत्या आमचे तुने ओरे तेलाची सुचा दैवीक मोगा आमकां दोरोपीत आमकां दोरोपीत शेळले आमचे क्रिस्तीचिनी उर्बेन तुंबोर दिवन तुझे देणी एक पोटांचो सदा
दैवी देण्याच्या पवित्रत्या आमचे तू देव हे त्याला आमची सूच दैविक मोगा आमका तू रूपीत कर आमका तू रूपीत कर दुखली मोना राखूनसा घाईली काळसा आशिवनसा दुखले मोना राखोनासा गायेले काळजा आशेवनासा मोगा उजा तुझ्या दियास कुंडल मोगाऊच्या तुझ्या ती आज गुंडर संतोषान भरून जिनी पावन तू कर संतोषान रोजिनी पावन तू कर दैवी देण्याच्या पवित्रत्या आमचे तू देव हे त्याला आमची सूच दैवी मोका आमका दोरूपीत आमका दोरूपीत दैवी देण्याच्या पवित्रत्या आमचे तो देव त्याला आमची सूच दैवी मोका आमका दोरूपीत आमका दोरूपीत आमका दोरूपीत आमका दोरूपीत एक घडीभर आमचे दोन्ही हात काढ आमच्या खालसावय दवरया सर्तो अनुभव सोडूंक आज आमी आयल्या कितलो अपुरबायेचो वेळ आमी चिंतल्या पुरो खरो संतोष आमच्या कळसान मनांत बरोवन आसा सम्यान आमकां आपयला त्याच संतोषांची कोणेच आमी नास जावन वचो कोणेच आमी दुखांत आसून वचो कोणेच आमी खंती बेजारायन बरोवन वचो कित्याक जेजूक तें बरें दिसोंक ना जेजू आपल्या परगडचिणयेन तुमी पळयतात मोकार आज खंयच्या खंयच्या वेळार कोणा कोणाक कशें कशें बरो करता आनी कशें कशें तो तांकां तांची बुजवाण दिता हें सगळें आमकांय तो दिवंक आयला कित्याक आमकां तो वर्त्या तरान मेस्वता आमी ताच्या सांगात आसल्यार आमची चिनी ताका मेस्वसी आमी जियेल्या जाल्यार तो संतोष आमच्या थंय भरपूर मापान हांवें तुमच्या वच्चाक हांव आयला म्हणटा तो आनी पिलीप घरां बरयल्या पत्रांत वर्त्या तरान आमकां सांपावल म्हणटा ताच्या थंय संतोष पाव देवा थंय संतोष पाव जेजू थंय संतोष पाव आत्म्या थंय संतोष पाव हर एका जिवी तुमी जावन आसात व्हडा संतोषान जियोंक देवान रचली रचना आनी तसल्या रचनेक आज वर्त्या तरान जेजून आमकां हांगा आपोवन हाडला आनी ह्या मरियमाच्या पुनशतान इतल्या आपुरबायची अजापान जाल्ल्या पुनशतान आमी रावचें असलें एक थळ आमकां दिला आनी अशें हें भाग्य आमकां मेळ्ळां म्हणटा आसतना संतोषान जेजूचो उद्गार आमी करचो जेजू तुवें आमकां दिलाय तो वेळ हो दिलाय हो वेळ वर्तो जावन आसा सम्या तुज्या वर्त्या जिवितान आमी वांडेली जावच्या बरोन ओमतोच्या बाबाचें जिवीत दिवच्या मात्र न्ही तुजो ताळो आयकोंक आमी आयल्या सम्या तुजो ताळो आमी आयकत आसतना जायतें बरेंपण आमच्या काळजांत जातालें जायतें पवित्रपण आमच्या थंय भरतालें आनी तेंच आमचे सगळे बनपास निकळ वेताले आनी आमी घेवया तें धैर्य तेच उतर आयकोंक जेजूचें वा त्याच माथ्याच्या वांजलांतले नव्या अध्यायांतले उतर आमी भक्तीन आयकत आसतना जें कितें ह्या उतरां मारिपात आमच्या जिवनांत नवाला जावंक आसात नवे सावन जावंक आसा अजापां जावंक आसा त्या आयच्या दिसा आमच्या थंय जातलें सा माथ्याचो वांजल
नवो अध्याय. जेजू एक दोणी चडलो आणि पेल्या तडीक उतरोन आपल्या संत शाराक आयलो. तेन्ना थोडे जण एक आरीच्या पिडेकाराक ताचे कटये समेत जेजू सरसे हाडन आयले. तांचो भावार्थ पळोवन पिडेकाराक जेजून म्हणे, धैर्य घे पुता, तुजी पातकां तुका बगसली. हे आयकोन सत्रा मदले थोडे हो देव निंदा उलयता म्हणून आपल्या इतल्या गुणगुणांक लागले. जेजू तांची चिंता जाणा जावन तांचे लागीं म्हणालो, तुमच्या मनांत तुमी वांकडी चिन्नां आटयतात कित्याक? खंयचे चड सोंपे, तुजी पातकां तुका बगसली म्हणजे वा ऊट आनी सल म्हणजे. तर मनशा पुताक संवसारी पातकां बगसूंची पदवी आसा म्हणून तुमकां दाखोवच्याक आरिगाराक तो म्हणालो, ओट खाण घे तुजी काट आनी सल घरा. तो उठलो आनी घरा गेलो. हे पळोवन लोक भियेलो आनी मनशाक असली पदवी दिल्ल्या देवाक वळणूक लागलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वाकणे तुका क्रिस्ता. बश्य मगाच्यानो बश्य. देवाच्या वर्त्या मोगांत ह्या रेतीरीन भागीदार जावच्या तुमकां सर्वांक ह्या पुरबायचो स्वागत आमी येदळूच मागोवन जाला मोगाच्यानो. आनी गडे जावन हप्त्या हप्त्या तुमी ह्या रेतीरी येता आसतना कितली आडखळ आल्यार तुमी ती आडखळ म्हण लेखिनात. रोड सारको ना, भितर येवंक कश्ट आहात, गाडये येवनात जाल्यार कश्ट काण तुमी येता. कित्याक तो जावन आसा मोग. आनी केन्ना देवाचो वर्तो मोग आमकां आसा, खंयची आडखळ आमकां पाटी दवरूंक सकना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. कशी आहात मोगाच्यानो? सगळीं बरी आहात? वय मातसो तेंपा उपरांत तुमकां पळोवचें. पात्रांव केदाळ्या सांगताले हे नाय आनी त्या वेळार तुमकां कळीत आसलें म्हजो हात येयलो दूख आसलो आनी येवंक जावचें ना फादर म्हणून सांगतालो. पूण मेयांत येवंक आसलें. एक दीस हांव पात्रांवा मेळोंक आयलो. एप्रिलांत येवंक जाता म्हणटा जायत मोरयेमायेच्या पांया तळा केन्नाय येवंक तयार. आनी ते ती खुशी संतोष. आनी ते मात्र न्ही, जायते जाण विचारतात म्हजे कडेन, फादर खंय ते सोनवारा रेतीर स्टेला मॅरीज कालमाडी खंय ते येया येया. जायती जाणां गोंयकारां म्हजे कडेन दिसता. म्हजे पोस्टार पळय हांगा वाचूं येना. हांव ते ल्हान नोट घालतां इंग्लिशांत. तेन्ना ते पळोवन विचारतात खंय आसा. मोगाचें न्हू, जायत्या जाणांक आमी कळीत करूंक आसा, कळीत करूंक आसा. आमकां जाल्लें बरेंपण मात्र न्ही, आमी मोरयेमायेच्या वर्त्या मोगान जियेत आसतना देवाचो मोग अनुभव करतना हळयेक लागीं तो आमी पासारूंक आसा. जावंक पुरो ल्हान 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 संगतींनी आमी ते पासारता. तें वर्तें देवाचें कार्य आमी पासारूंक आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. मुगे भावना भयणीनो, आज तुमी पळयलें एकलो आरिगार आनी ताका जेजून दिल्लीं उतरां. पळया, ताका जेजून दिल्लीं उतरां. ओट तुजी काट काण गे. तुजी काट काण गे. पळया, एका वेळार ताणें आयकनासतना ती उतरां सोडिल्लीं जाल्यार तो बरो जातो नासलो. जेजू म्हणा लागलो, ओट तुजी काट काण गे. आनी आमकांय हर एक फावटी जेजून म्हणचें इतलेंच मोगाचें. कित्याक तुमकां सांगता, आमच्या एका आदल्या कुटुंबोत्सव म्हळ्यार कन्वेन्शनांत कोंकणी महोत्सवांत एक दोगा तेगा जाणां गोंयांत हांव आयिल्लीं, मस्त जाणां आसलीं. तातूंत दोगा तेगांक गेले प्रॉब्लेम आसले आनी ही जायते कश्ट जाले मोगाचें न्हू. तांकां उलयतना शब्द कटकन उलोवचें, पाद्य येवचें, सुराळ उलोवचें ना, कांय ना. हांव अशें रेतीरीक वता आसतना थोडो ड्रायव्ह करता आसतना अशें उलोवनूच आसता हांव. चड दुसऱ्या टायमार टायम मेळना. आनी अशें उलयतना हांवें एक दीस सांगलें, हांव आत्तूर रेतीर वचून आसलो ब्रेस्तारा. सांगलें, आळे बाय तुका बरें जावंक जाय, तुवें म्हजे कडेन चॅलेंज घालून बरें जायचें. देवाच्या वर्त्या सक्तेन तूं आसतना देवान तुका बरें करच्या. त्या देखून पयलेंच्या स्थितीक पाटी वचनाका. पयलेंची स्थिती आसूंक पुरो ना म्हणा हांव. कितें तुज्या जिवनांत जालां ते सगळे कश्ट म्हाका कळीत जातात. पूण तातूंत जिवंक जाताय आनी तातूंत रावंक जाताय, मागीर येवंक जाय. तर हांवें सांगलें, उठ घे तुजें बिछाणें घे. आसा ते कश्ट, आसा ते एक्सपिरियन्स, तें उलयताय, परत उलयताय आनी तातूंत बसताय, घरांत बसताय. इतलें तरणाटे आसाय, इतलें बरें शिकप आसा, इतलें बरें काम आसलें, सगळी काण घेवन आतां
त्या मनशान म्हाका अशें केलें ह्या मनशान अशें केलें म्हण तो घरा बसची जाल्यार जाताय तें तुमकां कळीत जायना ब्रदर म्हाका कळीत जायना आनी हांव दीस आनी रात मनशाची जिणी अशें पळोवन आसा अशें पळोवन आसा कित्याक म्हाका मनशा वयर जायतो मोग आनी तें आयल्या मनशांनी बरें जावन वचत जाय म्हाका रेतेर रुटीन न्ही रेतेर खर्चा करची न्ही हांवें रेतेर केल्ल्यान म्हाका तो अनभोग जोडूंक जाय त्या देखून सोमारा हांव थंय पावलोंसू म्हज्या टोकांत हांव म्हणटा नाका तुमी एकादोळो जिवाळ ना तर तुमी करचें कांयच ना कांयच ना नांवां कांडाप येता कित्याक म्हळ्यार तसलो एक मोग तांचे वयर म्हाका तें आयिल्ल्या वयर कित्याक ती जायते कश्ट काडून येतात जायती पिडा काडून येतात जायते दूख काडून येतात आनी असं आसा या श्रीये काय म्हळें पळय उठ थंयसर तूं बसोंक जायना आज हांव रेतेर वता तुजें नांव काडाव मागतालो तुजें नांव काडाव मागतालो म्हाका पातयणी आसा म्हणजे रेतेर आजुनी ती बर कशी येवना विवेकानंद रेकॉर्ड केल्ली ती म्हाका दिसता 2 दीस उपरांत येता आनी ताणें म्हाका पाटी आयलो प्रेस जालें फादर तुमी म्हजें नांव काड मागलें हांवें मागलां तुजें नांव काड मागलां 2 दीस उपरांत तूं रेतेर येतना ती तूं आयक वच घाल सेंट लॉरन्स बेजिलिका आत्तूर म्हूण आनी तुका मेळटली आनी ह्या वेळार त्या स्त्रियेन म्हणली उतरां तरणाट्यान म्हणली उतरां म्हाका आजुनी मेसोतात काल संजेर ताणें म्हणली उतरां फादर तुमी म्हज्या जिवनांत एक नवें साव पळयतल्यात फादर आसतावन हांव पयलेंच्या बरी इल्लें दक्षिणेन एक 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 उतर इंसून तुमचे कडेन उलोवचें ना निराळ उलयतालीं सराग उलयतालीं म्हाका म्हज्या जेजून आपडला म्हूण बगता मोगेचे भावन आनी भयणीनो देवाक आपडूंक कांयच वेळ ना पूण आमी आयकत जाय हेका लागून ते मदें उतर आयकनासतना म्हाका एसेन फादर म्हजें जिवन एसेन फादर म्हजें डिप्रेशन फादर म्हाका एंग्जायटी फादर म्हूण बसलें जाल्यार खंडीत जावन हांवें म्हळें म्हजे कडेन बिजनेस करचें जाल्यार प्रॉफिटाक बिजनेस करचें लॉसाक बिजनेस करिनाका म्हळें हांव जेजू कडेन आसा तर हांव प्रॉफिटा खातीर आसा किंवा लॉसा खातीर ना म्हज्या भुरग्यांनी बरें जाय जाय म्हज्या भुरग्यांनी जिवाळ जाय जाय म्हज्या भुरग्यांचे समस्यो तांणी ते सोड नव्या जिवितांत तांणी चलत जाय तें म्हजें प्रॉफिट म्हजी प्रॉफिट म्हळ्यार म्हाका ताणें तें दिजें हें दिजें म्हण म्हाका कांय गरज ना म्हाका दिल्ल्या भुरग्यांनी बरें जावन वचत जाय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 तें जावंक जाय आमचें बिजनेस आनी त्या वेळार तिणें म्हळें फादर आय एम गोईंग टू बी कंप्लिटली चेंज म्हजो जेजू म्हाका सोडिना तो म्हाका नितळ करता निर्मळ करता आनी म्हाका ते सक्तेन भरता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 त्या देखून म्हाका न्हू ही रेतेर म्हणटा आसतना आमी देवाचें उतर आयकोंक देवान उलयलें जेजून उलयलें आयकोंक त्या देखून तो आरिकाराक जेजू म्हणा लागलो उठ उठ आनी खाण घे तुजें खाट बिछाने म्हणजे बिछाने खाट आसली खाण घे तुजी खाट मांद्री म्हणजे ती आमी आतां आमच्या मोतीक आतां हाणें खाट कशी काडून गेलो गाय ती माडपोंक जाताली गाय त्या वेळार तें बुरा नाका ताची मांद्री काडून गेलो म्हणजे त्या पासलेक दवर न्हू गेलो म्हणजे ती मांद्री पासले कित्याक म्हण हांव तुमकां सांगता उपरांत आनी आतां पट्ट एक रेतेर मंदीर आमच्या डिवायनाक एकली बायल मनस आयिल्ली मोगाचें हांव पयलें 2017 थंय आहलो 1-3 वर्सां हांव थंय रेती दिवन आसलो त्या वेळार म्हाका हें पळय इतलें एक्सपिरियन्स आनी नातलें आनी हांव रेतेर दितालो वय मागीर इल्लें एक्सपिरियन्स चड जालें आनी त्या वेळार एक बायल मनीस हांव पळयत आमच्या रेतेर मंदिरांत इंग्लिशान आसली ती आनी हांव इंग्लिशान मस्त बडी वेतालो त्या दाळा आनी ती आयतारा मिसा उपरांत पडली म्हाका पडली थकली गोवन न्ही अशें तें आयलें जायतीं जाणां पडटा पडले उपरांत सगळे जाण धांवले थंय धांवले तें गेले अशें गेले आनी पात्राबाक कापे लागले आनी पात्रा बसलो तें ताणें इल्लें आगमेन सेणयलें आनी ताचे उपरांत उठली आनी परतून मंगळारा दीस आराधना वेळार ती पडली पडले क्षण सगळे जाण धांवले तिच्या लागीं आनी थंय सुत्तू घालें तें गेलें तुमकां वता न्ही आमच्या रेतीरीन आतां जावचें घालें कोणी एक मनीस पडलो जाल्यार तें मॅजीक जालें सगळे धांवले ताच्या फाटल्यान हांगा हो एकलोच तूं हाका एकल्याकच सोडलें आराधनान तेन्ना आमच्या रेतीन आज आमकां जाय त्या देखून आज आमी पुंडू बांदून वता वेणे पळया तुमी कोण कितें म्हण हांव तुमकां सांगना तुमकां गळीत आसा तुमी बरें हेळ्ळ्यात पूण हांव मात बिलकूल पातयना मोगाच्या नोंदांतू कित्याक की म्हळ्यार हें डिस्टर्बन्स जेवनसारा तुमकां हांव तुमच्या जिवनांत सांगता हांव डिवायन रिट्रीट सेंटर आसतना 2019 आसतना एक पटी एकली बायल मनीस आमची सिरताडीची ती फिजिकल हिलिंगाक म्हाका इतले प्रॉब्लेम दिताली की थंय आसले सगळ्यांच्या दोळ्यांक वचून बोट घालताली तरणाटी बोट घालताली
हांव चिंता ही दोळ्यांक बोट घालता आसतना तांकां मागोंक जाताय सक्रामेंत आसा फिजिकली कुडीची पिडा गुणगरची आराधन आणि ते आराधन जायचें जाल्यार आमी पुटल्या दिसात उपास करून बसता म्हाका तें बऱ्यान जायचें आसलें आणि मेळ्ळें हांव इल्लो वेळ वगेत तिका पळयता तेदा वगेर रावता परतून हांव मागोंक सुरू करतना ही वचून दोळ्यांक बोट घालता हांवें चिंतलें हो सैतान कसो नाटता हांगा येवन हिका म्हूण सांगलें एकच एक कमांड आतांच तुवें तें रावच जाय हाचे उपरांत तुका पांय येणें तेणें काडूंक ना म्हूण एकच कमांड मोगाचें न्हू सगळें फिजिकली उठल्यार 45 निमिशां ती उठोंकूच ना खंय गेलें तिचें खंय गेलें वेता बोट घालता वेता बोट घालता वेता बोट तिणें चिंतलें पात्रां बोगेत रावतालो कोणा म्हूण इवन आतां कन्नडाक वता न्हू थोडीं जाणां उडा म्हळ्यार कन्नडा तुमकां वता म्हळ्यार हिंदू मुस्लीम मेथडिस्ट ती पूर चड ती येवची ಕೋಲಿ ಪೋರೆಕ್ ದಿವಸ ಮಳೆ ಅವೇನಾಗ ನಿಮ್ಮ ಒಳಗಿರುವ ದೇವರ ಆತ್ಮವು ಅತ್ಯಂತ ಪ್ರಬಲಶಾಲಿಯಾಗಿದ್ದೇ ಆದರೆ ನಿಮ್ಮ ಹೊರಗೆ ಬೇರೆ ಸೈತಾನ ಎಲ್ಲಿಂದ ಕೆಲಸ ಮಾಡುತ್ತಾನೆ आराधना ते गत्ती एकल्याचे मणी मम्मना थोडं आम्ही आमकां कितेंय करूंक जाता एक शो करूंक जाता आनी त्या कॅमेरा मुखार वचून त्या कॅमेरा मुखार वचून तशें पडोन गिडोन जाल्ल्यांची गत गोत्ता तुमकां मागीर तांकां सैरीक सैत येना तुमकां हांव सांगता कित्याक म्हळ्यार आख्खा सैतान लागला आख्खा मेल्ले लागला आख्खा पिडा आसा तुमी तांचे कडेन सैरी करूं येता ते वचना ते कित्याक म्हळ्यार तुमी म्हणटात आख्खा त्या दीस पळोवन हांवें व्हिडिओ धांवताले थंय बोब घालताले थंय त्या देखून जेजू म्हणा लागलो उठा उलवळची गरज ना म्हणा लागलो ताका ही बायल मनीस मंगळारा परतून पडली बघा न्हू परतून पडटा आसतना तिका आपण हाडल्या कोणाक गोत्ताय तिच्या सासूमायन आपण हाडलें आनी पडल्या पाद्रा बायलो हांव पळयता त्या दाळ म्हाका इतलें हांव वचातलो लागीं वचातलो ते मागीर हांव कन्नडांत वचोन मागीर लागीं वचोन सुरू जालो आनी हांव पयस पळयता त्या पाद्रा बासूलो असिस्टंट डिरेक्टर आयलो ताणें इल्लें आगमेंत घालें ते एकली धाकटेर नासली ती धांवना तिका आपण हाडलें कालें जालां काय म्हण तिणें तिचे हात धरले ती उठली आनी सीदा गेली तिका हें पुरो कॉमन हर एक बटी खंयच्या रेतीरीत आसता कोण ही ओगे तसो दोळे उक्ते करना जायते दोळे उक्ते करना हांवें चिंतलें कालें जालें काय म्हूण पळोवन वता हांव ओगे तसो मागीर सगळें गेल्ले उपरांत अल्टार पात्राबान सांगलें उठ उठ म्हूण ही उठना कट्ट थंय पडल्या पाद्रा बागी पुरो जालें आसता पाद्रा बी उठोन गेलो आनी अल्टार पुरो गेल्ले उपरांत उठोन गेली मागीर शुक्रारा पात्राबान तिका विचारलें काय भये काल जालें तुका मंगळारा कालें फादर पडूल न्ही गोत्ता फादर म्हाका मागीर म्हाका गोत्ता हांव कालें करतालीं म्हणून कित्याक हांव तशें करतालीं म्हळ्यार आयतारा पडलीं पळय त्या दीस सांजेर म्हज्या सासूमायन म्हजी मस्त सेवा केली फादर मस्त सेवा केली आनी आतां मंगळारा पडल्याचेर उठनातल्यार म्हाका ती सेवा करता म्हूण कळितालें म्हाका तिचे कडेन इल्ली सेवा करून घेवंक जाय आसली फादर त्या खातीर हांव मस्त वेळ तशींच आसली फादर तातूंत कांय डिफरन्स कांय ना फादर व्हडलें थोडे बडी आमकां कितें करी जाय खंय करी जाय कांयच कळीत नासतना आमी अशें करता आमी चिंता आमच्या थंय जगत ना खंयची की दुसरी जगत काम करता पोरेक लायलो म्हणटा ताच्या भितर कोण गी उलयता तूं खंय गेलाय ताच्या कडेन उलोवंक नाय गे तूं कोण गी ताच्या कडेन उलोवचो जाल्यार तूं घाल्या काजार जावन आसाय ताच्या कडेन म्हळ्यार ओगे तावो तूं का दुसऱ्या कडेन उलयची आसता त्या देखून ताच्या कडेन आनी एकलो उलयता म्हज्या भावान भयणीनो जायते फुडें आमी कितें करता जेजूची ती उतरां आमी काणयना उठ आयक ओट म्हणटना आयक तेंच उतर तुमी पळयलें जाल्यार जो 5 अध्याय 38 वर्सां बेसदा तळ्या लागीं पडन आसल्या आरिगाराक जेजून म्हणलें ओट तुजें बिछाने काणगोन वस बरो जालाय वस पळया कशें जेजू म्हणटा ओट तुजें बिछाने काडून वस आनी अशें म्हणटा आसतना अप्रभयतारान तो उठलो ताच्या पयलें तुमी पळयशात जाल्यार त्या 38 वर्सां थंय पडोन आसल्या आरिगाराक ताणें म्हणलें आसा तुका बरो जावंक जाय ताणें कितें म्हळें वय वय म्हाका बरो जावंक जाय आतां इमिडिएटली फस्ट म्हाका मेळचें म्हळें ताणें कितें म्हणा लागलो अय्यो देवा जिवनांतले मनशां आयल्यार म्हाका बारीक कश्ट जाता म्हाका वाचूंक जायना
हांवें पेपर वचून येदोळ सवय करूं ना फादर पेड्डी मुद्राणीच्यान म्हणचे पेपर ना तुलो पात्र आमगेर आसा म्हूण केदाळे हांव गेलो जाल्यार सर मावली ताणें विचारचें पेपर ना तुलो पात्र म्हूण त्या देखून तो मी जीवन जाय आयिल्लें देवा घेत बस आयिल्लें फॅन बरें बट हांगा तो कितें सांगून 11 वरां केदाळां जातात हे बटे आनी 12:30 केदाळां जातात म्हूण राखोंक येनाकात मोगाचें न्हू त्याका न्ही आमी येवचें आमी राखचें आमी सुडाण जावचें येवचें सुडसुडीत जावचें येवचें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 आतां कितें म्हणा लागलो तो म्हाका बरो करूंक कोण आसा म्हाका बरो करूंक कोण आसा आनी ह्या वेळार जेजू कितें म्हणा लागलो हांव आयलो जाल्यार तूं बरो जालो इथं त्या खातीर जेजू थंय आयलो आनी ताचे थंय म्हळ्यार ते बरवशेचे कीळ नासलें मोगाचें न्हू ताचे थंय एक बरवशेचें कीळ नासलें 38 वर्सां त्या तळ्या लागीं रावचें म्हळ्यार सुलाबे आयले सगळे जाण ताका सोडून गेल्ले आनी आतां 11 तळ्या लागीं कोण आयलो म्हण आमकां कांय कळीत ना पूण हो 38 वर्सां जावन आसा ताचे पयले आनी ताचे उपरांत आयले कितले जाण बरे जावन गेल्यात म्हण आमकां कांय कळीत ना पूण ताणें म्हणच्या प्रमाणे मजा की पयले ते वचून उदकान उडी मारतात आनी ते नितळ जातात आनी ते बरे जातात तशें म्हळ्यार हाच्या की पयले आयले गेल्यात हाचे उपरांत आयले गेल्यात हो मात एकलो थंय उरला आनी अशें आसता जेजू म्हणा लागलो तुका बरें जावंक जाय आनी ह्या वेळार तो नेगेटीव रेस्पॉन्स दिता जाल्यार जेजू म्हणा लागलो हांव आसतना तूं बरो जातालो हांव तुका बरो करूंक आयला बरो करूंक आयला त्या देखून तो म्हणा लागलो उठ तुजे बिछाने घे आनी वच आनी तो मुखार गेलो मोगाचें नांव मुखार गेलो आनी कितें जालें अशें जाताना मुखार वेता आसतना ताका मेळ्ळें विचार लागलें कोणें तुका बरें केलां ताका कोणें बरें केलां म्हूण तें कळीत ना मोगाचें कोणें बरें केलें तें बरें पार्ट एक्चुअली कित्याक म्हळ्यार कोणें बरें केलां म्हूण ताका पडोन वचोन ताका बरें जावंक जाय आसलें तो बरो जालो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 थोडे फावटी आमकां बरें जावंक जाय पूण आमकां तें बरें जालां म्हूण क्लेम करूंक नाका तें आमचें एक प्रॉब्लेम आसा त्या देखून आमी टेस्टिमनी दिवंक तयार ना आमी विटनेस दिवंक तयार ना ओगेर बसून बरें जालां देवान जायतें बरें केलां पूण म्हज्या जिवनांत हांव खंय आसलो आनी खंय आसली आज खंय आयल्या तुमकां कळीत आसा डिवायन रिट्रीट सेंटर पडटा थंय एक रेल्वे स्टेशन आसा डिवायन नगर म्हूण डिवायन नगर कित्याक की म्हळ्यार तें थंय आसा फादर जॉर्ज पाणाकल म्हणलो तो इल्लो पावरफूल तो मागण्याचो मस्त मागण्याचो मिनिस्टर कडेन आनी जोगुडोन म्हणल्या बरी ताणें एक स्टेशन करून घेतलां मलयाळम सेक्शन आमचें त्या स्टेशनाच्या हातूंत लागूनूच मलयाळम सेक्शन आनी थंय तसो एक गेट ताचे भितर आमकां वचोंक आनी अशें आसता थंय पुरे ट्रेन रावना 2 ट्रेनां आतां 3 ट्रेनां मात रावता थोडे फावटी कन्याकुमारी रावता बेंगलोरचे आमचे परशुराम रावता आनी नेत्रावती एक्सप्रेस 3 ट्रेनां मात्र शुक्रारा सोनवारा आयतारा तिसीन वेची रावतात इसीन येवची रावतात मागीर रावना त्या देखून चड आमचो लोक नेत्रावती एक्सप्रेसर आनी परशुराम एक्सप्रेसर वेता कित्याक डिवायन नगरांत तांकां देंवोंक जाता थंय 5 मिनटां आमी देंवोन गेले जाल्यार इंग्लीश कॅम्पस मेळटा 2 मिनटां देंवोन गेली जाल्यार मलयाळम कॅम्पस मेळटा आमी कोणी मलयाळम रेतीर वचना आमी इंग्लीश कॅम्पसा वयचे आनी तशें आसता त्या रेल्वे स्टेशनांत हर एक पटी ट्रेन रावता शुक्रारा दीस तुमी पळय जाय ही गोंयकारां बरो रिक्षार वचना कित्याक म्हळ्यार रिक्षाकार 40 रुपयांक 50 रुपया घालतात 100 रुपया विचारतात थंय आनी तुमकां कोत्ता एकल्याक आपेलें जाल्यार तो मागीर तांकां सोडिना आनी ह्या गोंयकारांक एकूच एक मलयाळम एक भाजून खाता म्हळ्यार एक शब्द साहित्यान त्या देखून ओगेत आसतात आपले लगेज काणयतात शुक्रारा दीस जेवण जाल्लें तें काणून रावन तावलींत तांकां ट्रेन असो टायमींग पडोन वचना तें ट्रेन टायमार आसा की ती पळयना ती वचोन 1.5 वरां राखली तें 2.5 वरांच्या ट्रेनाक 1.5 वरांक ती राखता आनी अशें आसता एपडी शुक्रारची रेते जाल्ले उपरांत ट्रेन आयिल्लें आनी आयिल्लें काय आमी पळोवना आनी एका जाग्यांनी पळोवना ताणें म्हाका सांगलें आनी अशें आसता तें ट्रेन पळय ताका तें पयशे न्ही गे ताका रावचे हें नासलें त्या देखून ताणें इल्लें मुखार व्हरल्या बरें करून तें ट्रेन रावयलें ट्रेन रावयतना हांचे बोगी चेंज जाले हांचे बोगी S4 आहली S5 आहली ते चेंज जाले आनी इल्ले मुखार गेले वचून म्हणटा पुरो लोक धांवता तुमी पळयशे जाल्यार ट्रेनाक मलयाळींनी मस्त यूज करचें जाल्यार तेय धांवतात ट्रेन रावोंक ना धांवतात म्हणे पळयल्यार हांवें हात बांदून ओगेत रावचें पयस म्हाका ते एक झंझट नाका म्हूण पुरा सोडोन जाल्ले उपरांत ताणें विजील घालता कशेंय आमकां बसोंक मेळना
जनरल कंपार्टमेंटांत आल्यार आनी एक थोडे रिजर्व केलें जाल्यार तुवें लास्ट मिनिटाक गेल्यार कांय प्रॉब्लेम येना अशें आसा जनरल कंपार्टमेंटाक जाल्यार हांव लास्ट मिनिटांत ट्रेन सुटच्या पयलीं वता पूण लोक काल वता धांवता म्हणून पळयल्यार काल मेळटा म्हणून तांकां ते तकलेन चिंतिनात ते चिंतिनात धांवचें ट्रेन आयलें धांवचें ट्रेन आयलें धांवचें काल देवाक वचून ती आहा म्हणून गोंयकारां सगळीं जाणां धांवतालीं तांतू एकली व्हील चॅरार बसून आशिल्ली पळय ती काय आसलें S5 बोगी ती हांगा बसल्या जाल्यार थंय वचून थंय पावलो आमच्या गेटी म्हणसर आतां ट्रेन रावचे फकत 1 या 2 मिनटां मात्र थंय चड रावना तसं जाल्यार स्टेशन तें ल्हान स्टेशन आनी अशें आसतना ही आहा पळय व्हील चॅरार बसली उठोन ट्राय कर न्हू ही ऑटोमॅटिकली उठोन धांवता खंय ट्रेन हे व्हील चॅर सोडून अरे थंय रेतेरी आयिल्ले आनी पुरो पळयले आनी म्हणा लागले की व्हील चॅरार आयली बायल म्हणसर धांवता न्ही अरे अजाप म्हणा लागले हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया प्रेज द लॉर्ड ही धांवता ही उठली ही बरी जाली म्हणून ही पाटी पळय तो व्हील चॅर थंय तसो वचून पाटी व्हील चॅरारूच बसल्या हिका बरें जावंक नाका परतून वचून व्हील चॅरार बसल्या पळयता खंय पाटी मुखार मागीर ताणी दोगांनी ते व्हील चॅर ते काण फास्ट व्हरून तिका कशें ट्रेना भितर घालें खंय पळय थोडे फुडें आमकां बरें जालें रे हांव म्हणी जालो जाल्यार उडी मारून धांवता आसलो म्हाका चलोंक गेलें न्ही देवा म्हण ही परतून असो व्हील चॅर म्हाका दिसता खंय गोवोरमेंटाचें पेन्शन येतालें गे म्हणून ते तिका सुकोंक नाकालें थोड्यांक आमकां रेतेरी मंदिरांत बरीं जाल्यार मागीर बरें जावंक नाका कित्याक म्हळ्यार पेन्शन सुकता न्ही आनी एक 15-20 वर्सां पेन्शन येवचें उठोन गेली जाल्यार ते अंगविकला जाताय थोड्यांनी ते सें करचें आसा म्हूण दिसता म्हाका वो पात्रांव म्हाका सांगतालो म्हाका ताणें सांगताना इतलें हांसो आयलें की हांव जाल्यार चलोन वेता आसलो ही मनीस येवन परतून व्हील चॅरार बसल्या कोणी सांगलें ती चलता ना परतून व्हील चॅरार बसली मग जाणू जायते फुडें आमी जें कितें देवाचें उतर आसा तें आयकना तें उतर आयकलें जाल्यार खंडीत जावन आपुरबायतारान आमच्या जिवनांत जायतीं अजापांत जात्यां सरलीं आनी आतां पळया आमकां रेवलेशन म्हळ्यार उगडापण ग्रंथ कितें म्हणटा पळया 3रो अध्याय 20वी ओळ आमकां अशें सांगता जो कोण म्हजो ताळो ताच्या पयलें पळय दारार बोडोवन हांव हांगा उबो आसा उगडापण ग्रंथ चॅप्टर 3 वर्स 20 असं म्हणटा पळय दारार बोडोवन हांव हांगा उबो आसा जो कोण म्हजो ताळो आयकोन दार उक्तो करता ताच्या घरांत हांव भितर सरतालो आनी ताचे सवें जेवतालो तोय म्हजे सवें जेवतालो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 पळया हांगा दारार रावन बोडोन आसा तुजो देव तुजो स्वामी दारार रावन बोडोन आसा जायत्या जाणांक बरेंपण लाभता थोड्यांक बरेंपण लाभना कित्याक म्हळ्यार तें दार बोडोवचें आमी आयकना आज आमकां वता आसा बायलो आवाज कितलो स्ट्रॉंग बायलो आवाज आमकां आणकी चड जाय आणकी चड जाय कितें गे गोवोरमेंटान इल्लें कंडिशन घाल्लें देखून आज आमी इल्लें तरार आसा ना तर आमचे सावंड बॉक्स आणकी ताका 10 डेसिबल चड करून आमी कितें करता जाल्यार देवागूत गोवोरमेंटान कितें थोडो कंडिशन घालून सावंड इतलोच जाय जे ताचे चडतीक जावन नजो म्हळ्यार देखून आज आमी इल्ले कंट्रोलर आसा आमकां भायलो ताळो जायतो आयकता भितरलो ताळो आयकोंक नाका त्या देखून जेजू म्हणटा आमकां उगडापण ग्रंथांत आमकां सांगता तुजो ताळो आयकोच्या खातीर म्हजो ताळो आयकोन दार उक्तो करता ताच्या घरांत हांव भितर सरतालो आनी ताचे सवें चलतालो ओ म्हजे सवें जेवतालो हांव ताचे सवें जेवतालो तो म्हजे सवें रावतालो हांव ताचे सवें रावतालो तो म्हजे सवें वावर करतालो हांव ताचे सवें वावर करतालो पळय आमी आमच्या जिवनांत जायतें बरेंपण करीचें जाल्यार ताचो ताळो आयकत जाय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 जोहान अंजल 10 अध्याय 27 वर्ड जोहान अंजल 10 अध्याय 27 वर्ड कितें म्हणटा पळय म्हजे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात म्हजे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात तांकां वळख आसा म्हजी त्या देखून सोम्याची खरी वळख आमी करूंक जाय
सम्याची खरी परिचय आमकां आसा जाय आनी त्या वेळा आमी सम्या सांगता एक जावन जियोंक साध्य आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. तर मगाच्या न्हू म्हजे बोकरे म्हजे ताळो आयकतात आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात. जेजूचो ताळो आमी आयकल्या जाल्यार बरो गोडी जावन तो आमकां आपयता आनी तो ताळो आमी आयकल्या जाल्यार आमच्या जिवनान दरबस्त मापान फळ दिवंक आमी शकतले. बरेंपण आमकां जातलें. तर आमकां आतां मॅट ह्या मांद्री कितें म्हणून हांवें तुमकां सांगता म्हूण सांगलें. मांद्री कितें ती एक टेस्टमनी. तो वेता आसतना जाग्या जाग्यान वता आसतना ए बाबा हे घालें तूं काडून भोंवताय. आनी तूं हांव न्हिदोन आसलो आनी तूं हांव लोळो नासलो 38 वर्सां बेस्ताच्या तोळ्या लागीं पडो नासलो आनी तो आरिगार म्हणटा म्हाका उठोंक जायनासलें. 4 जाणांनी म्हाका वयर व्हेल्लें तेच काट काडून व्हेल्लें. ही जावन आसा म्हजी मांद्रे म्हजे टेस्टिमनी. हांवें काडून वेची म्हज्या जिवनांत हांवें काडून वेची. तसली टेस्टिमनी मगाच्या न्हू आमच्या जिवनांत हर एकल्या जिवनांत एक या एक आसतात आसतात. कितल्या गाणी आसा थोड्यांक आमकां बारीस एक बेसारकी या लजकी म्हूण म्हाका कळीत जायना. थोड्यांनी आमची टेस्टिमनी आमी दिवचीच ना. आमी दिवायनान पळयता हांव ती गोंयकार आसात पळय तांकां एक मायक मेळटा की म्हण राखवान आसतात. ल्हान ल्हान संगते सयत आपुरबाय तरान तांकां आमी सांगता टायम लिमीट दिता हांव ते वट्टार उलोवंक जायना. 1 मिनटा भितर तुवें क्लोज करीचें म्हणटा 1 मिनटा भितर बरी आपुरबायची विटनेस दिवन येतात. ती कशें येता कित्याक म्हळ्यार ते अनुभव करतात. अनुभव करन ते उसारी जाय म्हूण येतात. आमची मनशां कितें करतात तांकां एक कितलो वेळ उठोवंक कित्याक म्हळ्यार फाल्यां सकाळीं तो खंय म्हणे कोडयाळान मेळ्ळो जाल्यार तुवें बरो विटनेस दिल्ली न्हय बरो जाला तो. गोंयकारांगे दाळय सारना गोंयकारांगे दाळय सारना कोणाक दिसना तांकां ते पडोनी वचना. तूं बरो जाल्यार तुका तुवें विटनेस दिलें तुका तुजी टेस्टिमनी जाल्यार तुका रोडोन रोडोन टेस्टिमनी दितात. कित्याक म्हळ्यार तो उद्वेग तांचे थंय तो उल्हास. पूण आमची मनशां दिनात कित्याक म्हळ्यार आमकां तें भितर आसा पळय दोन आमकां लजगी या बेसारायगी म्हूण आमकां कळीत जायना. मोगाच्या भावन आनी भयणीनो एका जोळा आमी आमकां जाल्लें बरेंपण सांगूंक लसता हांव देवूय आमकां लसतालोच. कित्याक म्हळ्यार तुजें बरेंपण हेरां मुखार उगडापें जावं दी पर जळोवन दी. लेट युअर लायट शायन लेट युअर लायट शायन म्हणटा. आनी तशें आसता तुज्या जिवनांत जाल्लें बरेंपण वाकाण काणून आदलें काणून चिंगाम चिवल्या बरी काणून हांवें कोणा म्हणजे म्हाका मस्त म्हजे तकले सोडटा कोण रेतेरी घेवन म्हजे कडेन कावन्सिलींग करून गेल्लीं आत पळय परतून तेंत म्हण रिपीट करती जाल्यार तांकां बरी क्लास काण घेता हांव बरी क्लास काण घेता. कित्याक म्हळ्यार तुका टायम आसा बरो म्हाका ना तुज्या खातीर हांवें 1 घंटो 1.5 घंटो 2 घंटे करसिल्यात कित्याक तुवें बरें जाय म्हूण. आनी तें बरें जावचें सण परतून तांतून तूं वचून लोळटाय जाल्यार तुका आनी दुकराक कितें डिफरन्स आसा म्हण विचारता हांव. दुकर चिकलान लोळटा तूं तुज्या मेळ्यांत आदल्या मेळ्यान लोळटाय. मोगाच्या भावन आनी भयणो केन्नाच आमी देवाचें उत्तर देवाचो ताळो आयकल्या जाल्यार ओट तुज्या पिच्याने काडाय टेस्टिमनी ताची मांद्री ताची टेस्टिमनी. आतां तुजी टेस्टिमनी काडून वच तुजी टेस्टिमनी काडून खंय सकडेन वचूंक आसा तुका वच आनी ती टेस्टिमनी तूं देवाक दी. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. आमकां देवान केल्लें कितलें बरेंपण आसा कितलें बरेंपण आसा. तुजी ती टेस्टिमनी तुजे कडेन आसा काडून भितर दवरनाका वच आनी परगट तरान हेरांक ती परगट कर. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. आनी एक विटनेस उडास येता एका ह्या साकान पट्टान सांगलें तो ह्या जागाच बारी फेमस आनी मस्त रेतेर दिवन आसा तो. 8th स्टँडर्डान आसतना मोगाचें न्हू तांकां मलयाळमांत थंय केरळांत 7 सब्जेक्टी आहले गे. त्या 7 सब्जेक्टींत वो कांय शिकनासलो खंय वेलो शिक्षण दिलो पाटी उरले बरें शिकताले ताचे भाव आनी भयणी वो शिकन 100 सब्जेक्टीन फेल खंय वो 8व्यान. मागीर ताच्या बापायन कशेंय री एग्जाम बरोवन कालें करून ताका सांगून कशें वयर गेलें 10व्याक वता नाका बेन दिसलें कित्याक म्हळ्यार हाका पात्राप जायचें म्हण एक मोन आसलें. आतां ताच्या बापायन सांगलें 360 मार्क मेळनातल्यार तुका पात्राप जावंक जायना. फर्स्ट क्लास मेळनाल्यार कोणी गाणना तेला तर आमचे मार्क पळयताले. आतां आमी चड जावन मार्क पळयना ये हांव म्हणटा कित्याक आमकां आतां ओकेशन उणी जालें तेदा मार्क्स आसले आनी 360 मेळनातल्यार तुका सेमिनार कोण हाका बेन दिसलें. ते दळ हो कालें करतालो एग्जाम बरो जाल्ल्या उपरांत मागतालो खंय रिजल्ट येवच्या दीस आनी मागचें खंय रिजल्ट येवच्या दीस मागोवन कितें फायदो कांय फायदो. रिजल्ट
आणि एग्जाम बोरांच्या पहिले मागलें जाल्यार आनी स्टडी केलें जाल्यार बरें वो एग्जामाक SLG एग्जामाक 2 म्हयने आसतना बरो करून वाचूंक आणि 3 किलोमीटर आले गे ताका वचोंक इगर्जेक मिस हांव येतालो गे मिस हांव वचोन त्या मिस बगीतार जावन अरिज्यो कधीच हांव येतालो मागतालो गे म्हाका एक 360 मार्क येवन म्हाका एक 360 मार्क येवन पळया क्लेमिंग पळया कशें म्हणून मागतालो वाचतालो बरें करता एग्जाम बरयली इल्लो भियान आहलो जाल्यार ताका कांय पडोन वचोना येताले म्हणजे ना पूण सेमिनरी जॉयन जायची म्हूण बारी एक मन आहलें ताका ओके केरळान गोत्ता तुमकां एकच एका घरांत एक माद्र या एक पाद्राब या आणि एक नर्स इतलें तशें केरळ तुमी खंय गेल्यार एक नर्स मेळटलीच तुमकां आनी एका घरांत एक या दोगां या तेगा सिस्टर मेळटाली एक या दोग या ते एक पाद्रा मेळटालेच ते एक एकल्यान पळया आमी केदाळे म्हणटा न्ही गे आमच्यांत एक भुरगें आयला पावना ताका केळोंक आनी एक जाय आसलें म्हणटा न्ही गे आमच्या घरांनी आमी केदाळे चिंतूना एकलोच पाद्रा बाल्या पावना ताची बोगणां ताच्या भावा कडेन या ताच्या भयणी कडेन सांगोंक आनी एक रिलिजियस आसाचें म्हूण आमी खंयच्या मनशांनी चिंतूना ताका एक्सपिरियन्स सोडी हांसून तो खालें करतालो म्हूण चिंतला आमी आमच्या घरांत दोगां तेका आमी धाडूंक वतना मळयाळी तशें न्ही वस पळया एका कुटुंबांनी 5-5 जाणां सिस्टर आहात फ्रांसिस्कन क्लॅरिट आमी चिंत तांकां पळोवंक गेल्यार 5-5 जाणां सिस्टर आहा 4 जाण तांच्या दिसार कितले जाणां 5 जाणां बापरे आतांचे सोडया आनी तो रिजल्ट येवच्या दीस बसलो खंय मागतालो बसलो बापायन म्हळ्यार कालें करताय रे पुता येतीत गी 360 मार्क म्हण येताले डॅडी येताले म्हणा लागलो रिजल्ट येताना कितलें कोताय ताका 361 देवा तो उडी मार म्हणा लागलो डॅडी आय एम गोइंग टू द सेमिनरी आय एम गोइंग टू द टुडे इज द ग्रेटेस्ट रेटेड प्रिचर तुमकां फादर मायकल पायपिळ्ळी म्हळ्यार गोत्ता आसा आतां तो म्हाका UKंत आसा दिसता ऑस्ट्रेलियान जालो आमच्यान असिस्टंट डिरेक्टर आसलो पयलें आतां थंय आसा ताणें ताची स्टोरी तो म्हणटा आय वॉज गेटिंग 361 एक्स्ट्रा एक मार्क 60th न्ही मनशाक एक एक्स्ट्रा मार्क मेळ्ळा आज सोडा आज तुमची पुरा भुरगीं कितले 98 99 कित्याक पोरेकलो म्हणटालो उलयतना कित्याक आज कशें मार्क मेळटात गे म्हळ्यार पयलें कितें गोताय ಆಕಳಿಗೆ ಎಷ್ಟು ಕಾಲು ದನಕ್ಕೆ ಎಷ್ಟು ಕಾಲು म्हण 4 ಕಾಲು म्हण ಬರೆಯಜ आमच्या कालार 4 ಕಾಲು म्हण ಬರೆಯಲ್ಲ 4 ಮಾರ್ಕ್ मेळटाले 4 ಕಾಲು ಅಲ್ಲದೆ 3 ಕಾಲು म्हण ಬರೆಯಲ್ಲ कितले मार्क मेळटाले 0 आज तुम्ही दनाಕ್ಕೆ 4 ಕಾಲು म्हणच्या बदलाक 3 ಕಾಲು म्हण बरेयल्यार कितले मार्क दिजे 3 मार्क दिजे 2 ಕಾಲು म्हळ्यार 2 दिजे त्या देखून आज 98 99 99.90 99.999999 इंटेलिजन्स चड जाल्या म्हणून हांव सांगना मार्किंग्स चड डिफरन्स जाल्या आनी त्या खातीर तो म्हणटा पयलींच्या काळार पेट्याक 4 पांय म्हळ्यार मात्र आमकां मार्क मेळटाले आतां 2 पांयांचो पेटो म्हळ्यार मार्क मेळटा असो बरो कोणाक गुत्तो आमकां गुत्तो न्हू थोड्या जाणांक ह्या सारकी केलें आमचे कडेन 4 पांयाचे आतां असो पांय म्हणी तुमी मोडलो जाल्यार 3 पांयांनी वता तो हां पळय जमाना बदल गया मस्त आज चेंज जाला त्या देखून मोगाचे न्हू आमच्या जिवनान तो पात्र म्हणटा आनी ताची स्टोरी सांगतना एकलो पात्र म्हणालो तुका लो दिसना तूं इतलो बड्डे आसलो म्हूण काल्यां कोणाक सांगताय ते वचून तूं TV मुखार आनी पुरो सांगताय तुज्या प्रिचिंगान सांग ल दिसना तुका कसो जालो तूं बड्डा करी तो म्हणा लागलो म्हाका काल्यां ल दिशी जावन सांगताय अशें आसलें ह्या मनशाक देवान असो उखुल्ला ताच्या वर्त्या जिवितांत तर हांवें कितें सांगूं एका रेतेरीन यूथ रेट्रीटीन ताका एक चेडूं भुरगें येवन म्हणा लागलें काय फादर तुज्या त्या विटनेसा देखून म्हाका इन्स्पायर जाला हांवें तुजी विटनेस आयकल्ली टीव्हीर एक दीस हांव ऑनलायन युट्यूबान पळयता हांवें आयकल्ली फादर कितें तुमी कांयच हुशार नासले देवा लागीं मागलें देवा सांगात आसल्यात आनी एग्जामा पयलें त्या मिसाक गेले ते सगळें हांवें आयकलें फादर हांवें तें सुरू केलें फादर आज हांवें जायत्या बऱ्या उंचल्या पावंडाक पावल्या जाल्यार तुमची एक विटनेस फादर पळया मोगाचेर एक विटनेस लायव्ह विटनेस तितलीच पावता आयक देवान उलयलें आयक मनशान उलयलें आयक तांतलें जें कितें मनशान उलयलें आसा तें बरें म्हण तूं घे आनी तुज्या जिवितांत तूं एक टेस्टिमनी जाता आसतना तुजी मांद्री पळयल्लो म्हणटालो खंय रावन आयलोय हांव आरिकार न्हिदोन आसलो उठोन आयलो कोणें बरें केलें म्हाका कळीत ना कोणें बरें केलें म्हूण मागीर उपरांत कळ्ळें तो बरो करचो कोण जेजूच म्हण ताका कळ्ळें ते दाडा तो म्हणा लागलो म्हाका बरो केलो वस्तू तेंपलान ताका मेळिल्लो आनी तो म्हणा लागलो तूं बरो जालाय आनी मुखार पातक करिनाका प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया
हालेलुया आसना आसा मू यस आमचे आसना आसा आज आसना आयल्या जाल्यार आमकां वगेत रावंक जायना आमी एक गडभर उबी रावया आमकां आसना आतां लीड करतले बरें भुरगे आपर बाय मागीर ताका पळयता बारी एक खुशी जावची हांगा आमच्या रेतीर मंदिरांत तेका गायतले आतां जाल्यार हांव डिवायन पडटात आसा जाल्यार आमच्या रेतीरीचे खोयार हांव केदाळा घालून पळयता आसना आयला हांगी या तसो भाव आयला हांगी कित्याक भुरग्यांनी आज त्या प्रमाणे देवाच्या वर्त्या मोगांत वाडलीं जाल्यार आमकां इतली खुशी सगळीं भुरगे तशें वाडत त्या देखून आसना म्हणटा आसतना उलय ना तेजे कडेन चड म्हळ्यार आमी उलोवचे बारे लोकांच्या माथ्यार हात धरून आसता पूण ताची ती बरेंपण केदाळ वाडणीता आतां आसना आमच्या सांगात आसा कोण हे राजो ओंकार राजा ते आमकां शिकयतले एक्शन शिकयताय न्हय आसना एक्शन शिकयताय न्हय यस आसनान शिकयतले आनी डॅडी जॉन सांगाता मेळून आमी घेवया कौन है राजाओं का राजा कौन है दुनिया का बादशाह कौन है राजाओं का राजा कौन है दुनिया का बादशाह यीशु है उसका नाम यीशु है उसका नाम तो करो जय जयकार तो चलो जय जयकार ओके सांगाता बळ्या एक्शन्स बळ्या कौन है राजाओं का राजा कौन है दुनिया का बादशाह कौन है राजाओं का राजा कौन है दुनिया का बादशाह यीशु है जिसका नाम यीशु है जिसका नाम तो करो जय जयकार फुल राउंड आसना के साथ कि करो जय जयकार करो जय जयकार कौन है कुर्तने बड़ी कौन है राजाओं का राजा कौन है दुनिया का बादशाह कौन है राजाओं का राजा कौन है दुनिया का बादशाह यीशु है जिसका नाम यीशु है जिसका नाम करो जय जयकार करो जय जयकार करो जय जयकार करो जय जयकार पानी में चलता है मेंढक को खिलाता है पानी में चलता है पानी में चलता है पेड़ को खिलाता है शैतान भी डरता है यीशु के नाम से शैतान भी डरता है के नाम से कौन है राजाओं का राजा कौन है दुनिया का बादशाह कौन है राजाओं का राजा कौन है दुनिया का बादशाह यीशु है जिसका नाम यीशु है जिसका नाम करो जय जयकार एवढी करो जय जयकार सगळं आम्ही गोड म्हणचे कि करो जय जयकार कि करो जय जयकार कौन है राजाओं का राजा कौन है दुनिया का बादशाह कौन है राजाओं का राजा कौन है दुनिया का बादशाह यीशु है जिसका नाम
यीशु है जिसका नाम तो करो जय जयकार की करो एक राउंड बेनकार पडा ना तुम्ही एक राउंड असा की करो जय जयकार करो जय जयकार पानी में चलता है मींट को खिलाता है पानी में चलता है पानी में चलता है मींट को खिलाता है ना भी डरता है यीशु के नाम से शैतान से डरता है यीशु के नाम से कौन है राजाओं का राजा कौन है दुनिया का बादशाह कौन है राजाओं का राजा कौन है दुनिया का बादशाह यीशु है जिसका नाम यीशु है जिसका नाम करो हर कि चलो जय जयकार एक राउंड कि करो जय जयकार करो जय जयकार कि करो जय जयकार करो जय जयकार हालेलुया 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 आसनाक एक दोन बरे ताळयो दिया बळ्या आबर पाय दारान यस थँक्यू बशा मगाच्या ना बशा डिट्रॉनॉमी म्हळ्यार द्युतिनियम चॅप्टर 6 वर्स 12 असे म्हणटा इस्रायल लोकांक म्हणा लागलो हांवें कितें केलां तें विसरा नाका उगडास दवरा हांवें कितें केलां तें विसरा नाका उगडास दवर तुका इजिप्तांतल्या गुलामपणांतलो हांवें फाटीं हाडलो मात न्ही तुज्या सोडयल्ल्या देवाचो सर्वेस्पराक पळय कितें म्हणटा पळय तुका इजिप्तांतलो गुलामपणांतल्या घरांतलो सोडयल्ल्या तुज्या सर्वेस्परा विसार नाशें सत्राय गे तुजी सक्स उडास दवर तुजी सक्स उडास दवर म्हजें एत्तरेतेर मागीर येता आसतना तुमकां कळीत आसा डिसेंबर 26 हांव म्हजें एक बायक स्कीड जावन पडलो म्हजे बुजाचें हाडां 2 ओपन जाल्लीं आनी ताका ऑपरेशन आसचें म्हणलें त्या दीस सगळें हांव हांगा रेतेरी घेवंक आसलो पात्राबाब सांगलें हांव येता फादर हांव डॉक्टर संदेश शेट्टी मेळटा आनी येता म्हाका एक बरें कॉन्फिडन्स आसलें हांव येता लॉन्स म्हूण पूण पात्राब मागीर म्हणा लागलें तुमकां येवंक जावचें ना फादर तुमी पडल्यात मात्र आनी मणिपालांत तेत राती म्हाका सांगिल्लें तुमी ऑपरेशन करीचेत फाल्यां सकाळीं आमी तयार करता हांव सोय दोगा धाकट्यांचीं नांवां सांगून त्या दीस त्या ICUदान भायर आयलो उपरांत म्हाका संदेश शेट्टी डॉक्टर आसलो ताचे लागीं गेलो आनी हांवें विचारलें तो म्हाका गेल्ल्याचे म्हणलेलो ऑपरेशन मालपरे बाणतेर वता अंदू मलपोडो आपूण म्हणलो मलपोडे ना म्हळें मलपोडे म्हण तिची तूं लेंच्या आपूण मोगाच्या भावनान मेळ्ळा ताच्या कितच उतरान देवा वयर पातयोन खंडीत जावन म्हाका जायती कार्यक्रम आसले हांव एकच कारणा खातीर कित्याक ऑपरेशन वचोना म्हळ्यार त्या दळ हांवें खाणेली फंक्शन इतलें आसलें की लोकांक हांवें कश्टांनी घालून वचो आतां हांवें वचनातल्यान जाता जाल्यार तांकां ती खंत येता तांकां हो आमी सांगलें पात्राब ना न्ही आनी ते एकच एक कारणा खातीर देवाचे पातयेन दवरून गेलो आनी ताच्या कडेन परतून विचारलें जाता मो वय जाता देव खंडीत जावं करतालो म्हूण चिंतलें आनी आयलो मोगाचें न्हू आतां हें 4 म्हयने जावंक येता फाल्यांच्या दिसा 4 म्हयने जातात मोगाचें न्हू तुमी पळयलां ताचे उपरांत हांवें रेतीरेक हांगा आयिल्लो म्हजो हात इतलो वचनातलो कांयच ऑपरेशन ना कांयच ना देवा कडेन केदाळ मागतालो सांगतालो देवा तुज्या मुखार हांव आसा म्हजो हात सारको कर एका याजाका उजो हात ना जाल्यार कितें जातालें देवा तुका कळीत आसा तूं करतालोच थोडे बडी पें दिसतालें भितरल्या भितर एकदोळ सारको जायनातल्या पालां सगळ्यान सगळीं म्हाका म्हणटालीं आमचेच पात्रां म्हणटाले तुका ऑपरेशन वचून सांगलें तूं वचो नाय आज अशें जालें पूण म्हाका देवा वयर जायती पातयणी आसा कित्याक म्हळ्यार देवाचें काम करतना तो केदाळे आमकां सोण घालिना 3 म्हयने उपरांत हांवें डॉक्टर संदेशा कडेन वचूंक आसलें ताणें म्हाका म्हणलें तुमी एक एक्सरे काडया आनी पळया मागीर कितें जाता म्हूण आनी ते एक्सरे काडून ताणें पळयतना म्हाका सांगलें उत आनी गुडास आसात
ದೇವರನ್ನ ಮಸ್ತ್ ಕೆಲಸ ಮಲ್ಪೋರ ಈರು ಮುಂಡು ಮಗ ಇಸಲ್ಲ ನಡೆ देवरनं मस्त ಕೆಲಸ ಮಲ್ಪೋರ तेदळ हांवें सांगलें पडटा आसा तेदा म्हणून सांगता पडटा आसा आनी म्हण कांय सांगो ना अवसें काम आसा म्हजें अशें करना आसा तो म्हणा लागलो ಅವ್ಯ ಕಾರಣ ದೇವರ್ ಈರ್ನ ಕೈ ಸರಿ ಮಲ್ತೊಂದುಲ್ಲೇರು ಅವು ಮಿತ್ತು ಪೋಪುಂಡು म्हणा लागलो पळया मोगाचें आज कितलो तो वयर वेता खंय आसलो तो हात कितलो वयर वेता हांवें एकच खंत काडनालो लोक म्हज्या लागीं येताना म्हाका माथ्याक हात धरूंक जायनातलो हांवें लेफ्ट हँडान दवर न्हू मागचें आहलें पूण कोणाक एक थोड्यांक कळटालें थोड्यांक कळनातलें ओ काल्याक लेफ्ट हँडान ओ ह्या जाग कोलो काय लेफ्ट हँड यूज करता म्हूण चिंतालें थोडे पूण हांव कांय करना कित्याक म्हळ्यार आयिल्ल्यां कोणाना म्हूण पूण फाटल्या दिसांनी म्हाका हो रायट हँडान केदाळा कुटुंब आसा तेदाळ तांच्या तकलेर हात धरून मागोवन जालें पळय तेदाळ जाल्लो संतोश मोगाच्यान कित्याक म्हळ्यार देवान हो एक हात दिला तर कित्याक दिला आशिर्वाद दिवंक दिला मोगाच्यान देवाक दोन बरे ताळयो दिया मोगाच्यान कित्याक देव आनी इल्लो सारको जावंक आसा तो जातालो म्हूण म्हाका बातयेनी आसा कित्याक म्हळ्यार नीट्ट म्हाका वयर करूंक जायना हांव फाटल्या दिसा म्हणसर इतलोच एकच आसा तुमी खंयचे म्हजे व्हिडिओ काण पळया म्हजो वो आसण वो हात केद्दाळे वयर गेलो तुमी पळयशनान ह्या फुडें मात्र कन्वेन्शनांत हांवें हो हात वयर करूंक देवा कडेन मागलें देवान तें दिलां आनी आमी केल मागता आसतना देव दिनासतना रावना कित्याक म्हाका तो एक बरोच आसलो ऑपरेशन नासतनाच देव तें गूण करतालोच ताका रेस्ट हांवें कांय दिवना मोगाच्यान तुमकां सांगता एक दीस हांवें रेस्ट ताका दिवना म्हजे आसले सगळे रिलिजियस कार्य आत्मीक कार्य हांवें केल्लीं जावन आसात खंयच्याक हांव ना म्हणलें ना आमच्या डिवायनान थोडे बडी कंटिन्यू 4 मिसां भेटयल्ले आसात ऑनलायन एक आनी ती मिसां भेटता थोड्यांनी विचारलें आसा हात दुखता गी दुखतालो वय दुकाना म्हण हांव मनीसच पूण त्या तूं देवाचे मीस हांव करतना त्या देखून देवाक आजुनी चड आनी चड दिवया म्हूण म्हाका भगता कित्याक म्हळ्यार तो आमकां सण सोडिना आनी तसलो देव आमचे सांगता आसतना इजिप्तांतले गुलामपणांतले तुका फाटीं हाडिल्ले ते 17 गे आनी ते उडास काड म्हूण सांगता उपरांत पळया कितें म्हणटा तांबड्या दर्यांतां तुका भायर हाडिल्ले ते उडास काड्या आनी तुका मेळिल्ले ते मन्ना ताचो उडास काड आनी उपरांत मारासो ते उदक कोडू आसलें गोडशें गेल्लें तूं उडास दवर देवान तुका दिल्लें बरेंपण विसरा नाका म्हणटा देवान दिल्लें बरेंपण तूं केदींच विसरा नाका आनी आमी पळयलें जाल्यार द्वितीय 8वो अध्याय 2री ओळ आमकां अशें सांगता सर्वेस्परा तुज्या देवान कश्टा मुखार तुजी परीक्षा करचे खातीर आनी तूं ताचे उपदेश पाळूंक कशी व्हरताय की ना म्हूण सारकें समजून घेवचे खातीर ताणें तुका फाटल्या 40 वर्सांनी आराण्यांत तुज्या सगळ्या पैणा वेळार कशें सोलोन हाडलो म्हणून उगडास दवरू पळया 2 मिलियन लोकांक ताणें खंयच्या तरान भायर हाडलें कशें तें मान्ना दिलें त्या दिसाचें मान्ना त्या दीस खावंक तांकां दिलें आनी उरलें ताणें कितें केलें थोड्यांक व्हरपाची आशा आसा ताणें व्हरून पुंजोवन दवरलें दुसऱ्या दीस ताका किडे पडले मोगाचें न्हू देवाक कळीत आसा कशें दीस जाय खंयच्या तरान दीस जाय त्या देखून आमी म्हणटा रसलो देव आमकां पसता पसो देव आमकां राखता रसलो देव आमकां पसता पसलो देव आमकां राखता हें आमी बऱ्या तरान समजून घेव देवाचेर पत्तेण्यान मागल्यार आनी ताचे ताळो आयकल्यार आमकां तो सण सोडिना आनी एक कंतार आमी केदाळा घेता जेजू मोजे थंयची येता कित्याक बे म्हाका आपल्या मासान तो पोसताना दुसरें कांय नाका पळया जेजू म्हजे थंयची येता कितेंच नाका जायते जाणां आतां हांगा बसुल्याडे म्हणटात पाद्राबाग एकलोच न्हे आमी नांगी म्हजी कम्युनिटी आसा तुमचे व्हडली कम्युनिटी आसा आमी एका आवयक 15 जाण भुरगे आसा हांव सेंट आन्ना कोवेंतान 15 जाण फ्रात आसा एका आवयची भुरगीं कापुजीन सान फ्रांसिसाची भुरगीं आमी आनी तशें आसतना मोगाचें न्हू तो आमकां पसता तुमकां हांवें हाचे पयलें सांगलां कोरोना वेळार एक मीस येनातलें कोरोना वेळार जेवलें जेवण आमी आमच्या दुसऱ्या खंयच्याय टायमार तितलें बरें जेवण जेवल्लें ना खंय जावन आयलें लोक गुप्ती येवन दितालो कापुजीन फ्रादी कडेन प्रायेचे पाद्राब आसात कितें जाता काय म्हूण देवान नाका धाडिल्लें आसा हांवें न्ही तुवें न्ही देवान आनी त्या वेळार पियेल्लो सूप ताचे उपरांत आमी येदोळी पियोना त्या वेळार कोल एक सूप आमी म्हणचे जालें कोरोना केन्ना आयल्यार जायत म्हण पूण नाका
कित्याक म्हळ्यार आमकां कश्टात ते कोरोना आयला भायर आनी वचोंक जायना त्या देखून कोरोना वेळार आमी जियेली जिणे आसा मोगाच्या न्हू संतोशाची ती कित्याक आतांय संतोश आसा पूण तशें जियेचे तशें कांयचे म्हण कांय गरज नाच त्या देखून आमी केन्नाच भियोवचें नाका आमचे बापा मागणें म्हणटाना आमी म्हणटा न्ही गे आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी तो दिता म्हण आमकां कळीत आसा आतां वचोन फ्रीज ओपन कर पळया कितल्या म्हयन्याक दवरलां पळया थोड्यांनी भायर दवरून आनी 6 म्हयने दवरून खावचें गे म्हण मात आवडलो पातोर कोनगलेचे आज संवसारान कांय खावंक मेळनातल्या बरी पूंज जावन दवरलें एकल्याची फ्रीज पळय गम्मा म्हणटा पण म्हणली तो गॅस भरला पळय तेन्ना भायर काडटा आसतना ताका हांव थोडे फावटी आमकां कोणें सांगलें म्हाका कोणें फादरा भितर डब्बल दवरचें व्हडले नाका नाका तुका ताचे भितर दवरचें नाका ती हाडून तांतू पुंजोवन तांतू घालना तांतू दवरना ताणें 6 म्हयन्याक ते बायल्या दुबायले सॉसेजस खाय नातल्यार हांगा इंडियाचे केल्यार कितें जी राना ती ते दवरून खावचें काय नाका तूं करचेंच नाका म्हणचें हांवें केदाळ त्या देखून हांवें केदाळ सांगचें आमकां थोडे पातयेन इल्ली उडी त्या देखून आमी कितें करता आमी त्या देवा थंय वर्ते पातयेनी दवरूंक जाय मोगाचें वर्ती पातयेनी दवरून म्हाका तुमकां सांगता हांव कित्याक म्हळ्यार आतां कांय नवल ना मोगाचें हांव थोडे फावटी भियेतलो मागीर भियेन हांव चिंतलो आमी गॅसाक जावन हांव भियेलो जाल्यार कळ्ळें जेजू करताच म्हणलें तुमकां सांगलें जाल्यार म्हज्या फिजिओथेरपिस्टान दिल्ली एक्सरसायज 25% करून हांवें तुमकां हांगाच सांगता 25% हांवें करूं ना तो येवन सांगता म्हाका केदाळे आमचो सिंगर अशें करा तशें करा मागीर तोच म्हणटा तुमी करिनान फादर तुमी प्रिचिंगाक पडल्यात जाल्यार तुमी तें करिनान फादर म्हूण तोच म्हाका सांगता हांव म्हळें करता रे बाबा करता केदाळ टायम मेळटा तेन्ना करता पूण देवान कांयच उणें करूं ना मोगाचें न्हू इतल्या अपुरबाय तरान देव सांबाळटा तर देवाचें उतर आयकल्याक ना म्हणटा वोट तुजी टेस्टमनी काडून वच तुजी मांद्री काडून वच तुका कितें देवान केलां तें सगळ्या संवसाराक वचोन सांग गाजय व्हड ताळ्यान वयर पर्वतार वचोन गाजय सगळें आयकोनी देवान तुका केल्लें तें बरेंपण आनी तेन्ना चड आनी चड मनीस लोक देवाचेर पातयेनी दवरून बरवशान त्या चेडवान फादर मायकल पाय्य पिळ्ळीक म्हणली उतरां फादर तुवें ते एकादोळा टेस्टमनी दिनातली जाल्यार आज हांव तशें फेल्युअर जावन उरती आसली फादर तुज्या एका टेस्टमनी देखून तूं केदाळा 7 सब्जेक्टी 6 सब्जेक्ट पयलीं जालो ताचे उपरांत देवार पातयेनी दवरून मिसाच्या बलिदानाक गेलो आनी तुका तें बरें तें भाग फावो जालें जाल्यार देव म्हाका कित्याक दिना म्हणून त्याच वर्त्या मोगांत हांव मागलें आज हांव खंय पावलें फादर तुमच्या एका विटनेसा देखून म्हाका देवान उंचल्या पावंडा पावला फादर म्हणटा आसतना फादर फिलीप फादर मायकल पाय्य पिळ्ळी म्हणा लागलो खंय एका दोळा हांव त्या ह्या जागांक भियोन लज जेवन एका दोळा भितर बसलो जाल्यार असलीं कितलेशीं तरणाटीं भुरगीं आज बऱ्यापणाक पावती नातलीं म्हणा लागलो मोगाचे भावना बिडनो केन्नाच लज करिनाकात वसा देवान दिल्लें केल्लें बरेंपण हेरां मुखार परगट करा आमेन तुझे मुखामळ हांव पळोवंक आशेता तुझ्या हसरपणान जेवंक आशेता सोम्या हांव तुझ्या येण्याक आलेता ये सोम्या ये काळजान म्हज्या तुझे मुखामळ हांव पळोवंक आशेता तुझ्या हसरपणांची आशेता सोम्या हांव तुझ्या येण्याला आलेता ये सोम्या ये काळजान म्हज्या आराधन तुका सोम्या आराधन तुका देवीर पडून आमी प्रणाम करता आराधन तुका सोम्या आराधन तुका देवीर पडून आमी प्रणाम करता नमन तुका आमच्या सोडवंकारा सर पडून तुका आमी नमस्कार करता नमन तुका आमच्या सर्वोंदारा सर पडून तुका आमी नमस्कार करता काळजा
सामोणा आमची तुका भेटयता सर्व सामची सोम्या समर्पिता सर्वोस आमची सोम्या समर्पिता मोझ्या अस्कताईन बुळवून तू जाता मोझ्या एक सुरपणान सांगा तुम दिता मोझी कष्टां दुखां म्हाका बुसयता येसू म्याये तू म्हाका सांग मुझ्या अस्कताईन बळवून तू जाता मोझ्या एकसुरपणान सांगा तू दिता मोझ्या कष्टा दुखा म्हाका बुसयता येसू म्याये तू म्हाका सांग आराधन तुका सोम्या आराधन तुका दिंबे पडून आमी प्रणाम करता नमन तुका आमच्या सोडवणदारा सर पडून तुका आमी नमस्कार करता कळसा मोना आमची तुका भेटयता सर्व सामचे सोम्या समर्पिता कळसा मोना आमची तुका भेटयता सर्व सामचे सोम्या समर्पिता तिडे शिडे वेळार म्हाका तू पावता कष्टा नष्टा वेळार आदर तू जाता मोची पातकां सगळीं आपणाचेर घेताय काकुळधारा तूं बक्षिताय पिडे शिडे वेळार म्हाका तू पावताय कष्टा नष्टा वेळार आदर तू जाताय मोची पातकां सगळे आपणाचेर घेताय काकुळधारा तूं बक्षिताय आराधन तुका सोम्या आराधन तुका दिंबे पडून आमी प्रणाम करता नमन तुका आमच्या सोडवणदारा सर पडून तुका आमी नमस्कार करता कळसा मोना आमची तुका भेटयता सर्व आमचे सोन्या समर्पिता कळसा मोना आमची तुका भेटयता सर्व आमचे सोन्या समर्पिता Alleluia, Amen, Alleluia, Alleluia, Amen, Alleluia, Alleluia, Amen, Alleluia, Alleluia, Amen, Alleluia, Alleluia, Amen, Alleluia. Alleluia, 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 Alleluia. Hallelujah, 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 hallelujah,
हाले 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 जेजो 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 अर्गाणी अर्गा अर्गा ओगळा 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 सम्या वंदान तुका आराधन आराधन सम्या जेजो कर्जच्या गुणायता तुका आराधन करता अर्गाणी ओगळा सम्या तुका तुझ्या वरते मान आणि ओगळा तुका आराधन मान आणि महिमा तुझी वरतेला प्रकट जावच्या आमका तू हांगा हाडलाय अनेका भुरग्या तू हांगा हाडलाय तुझ्या जीवनात सगळे बरे म्हण कर जेजो touch them Lord at this hour remember heal them and bless them hallelujah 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 तोमास सवे आम्ही म्हणया म्हज्या देवा म्हज्या सायबा सक्कडे आमी सांगया म्हज्या देवा म्हज्या सायबा म्हज्या देवा म्हज्या सैबा म्हज्या देवा म्हज्या सैबा म्हज्या देवा म्हज्या सैबा मार्था म्हणा लागली तू जावन आसाय जिवीत आनी पुन्हा जिवनपण आनी तुज्या थंय कोणूच मरचो ना मार्थाचे वयर फातीणी दोन म्हणा लागली सिमोन पेद्रो म्हणा लागलो तो क्रिस्त जिव्या देवाचो पुत कोणा लागीं वसो आमी आसा तुजे लागीं उतरां जिविताची तस सिमोन पेद्रो उपरांत म्हणा लागलो तुका कळीत आसा सम्या हांव तुजो मोग करता म्हण तुका कळीत आसा सम्या आमी तुजो मोग करता म्हण तुका कळीत आसा सम्या हांगा आयले अर्यकी भुरगीं आज इतली मेहनत कर इतले वावण कर ते हांगा आयल्यान तुजो खरो मोग करतात म्हणो तर मनीसान ह्या भोव पवित्र सक्रमेंतान संवसारांत आयिल्ल्या जेजू आमच्या जिवनांत आमच्या खातीर तुवें जीव दिलय जेजू तुज्या मांस आनी रगत उण्या मारिपाक तुवें आमकां दिलाय उण्या मारिपा जराच्या जेजू ह्या गायल्या मनशा कुळाक ह्या कश्टांत आसलेल्या मनशा कुळाक ह्या नानंतरचे वजन वोन आसच्या मनशा कुळाक बरेंपण दिवच्याक तूं आयलाय कश्टाच्या परिस्थितींत आमी आमचो हात वयर काडून कश्ट येतना तूं आमचो हात वयर तुजो हात विस्तारून धरून आमकां तूं वयर उखलताय तुजे थंय विस्तारूंक आनी तुजे थंय व्हरता पवडटांत सदां जियोंक आमी तयार जावं सम्या घरचे वतांक पिडेस्तांक खतीन बरोल्ल्यांक हिरारायन देदेस्पर जाल्ल्यांक तुजी काकूत आनी दया तूं सदांच दाखयताय जेजू त्या देखून तुजे मुखार आमी आसां आनी ह्या वेळा आमचे तकले बागोवन मोगाचे पावन हाडे वेडेरो आमी जेजू मुखार नमस्कार करया आमी संपूर्ण सरपडोवन आमचें जिवीत जेजू क्रिस्त ताच्या हातांत दिवन आमी ताका म्हणया म्हज्या देवा म्हज्या सायबा तुज्या वर्ता पुनर जिवनपणान आमकां वांटेली केलाय आनी आज जिवीत दिवचो तूंच तुजे लागीं आसात उतरां जिविताची मुझा सुमिया मुझा देवा मुझा सुमिया मुझा देवा मुझा सुमिया मुझा सुमिया मुझा देवा मुझा सुमिया मुझा देवा अर्गा तुका होगळा तुका स्तुती तुका मोजा जेसू अर्गा तुका होगळा तुका स्तुती तुका मोजा जेसू सगळी आमी उबी रावया मोगाच्यानो आमची नदर त्या सम्यातय समेच्या आवडत्या पवित्र उण्या मारिपादाच्या ताच्या दोळ्यांक आमचे दोळे मेळवया मोगाच्या भुरग्यानो ह्या वेळा जेजून म्हणली उतरां हे या समेस तुमी कश्ट दिले न्हू आनी वजन वयतले न्हू तुमचे कश्ट हांव व्हड करतलो तुमचे दूख हांव पसून काडटलो तुमचे पिडा हांव गुण करतलो ताजल्यान वर्ते म्हण सिसांक दिले माथ्याचो वंजल 10 ते 8व्या वळेंत
वसा पिडेस्तांक गुण करा कडकरांक नितळ करा जेवसा धांवडया आणि मेलेल्यांक तोमे जीव करा आणि तसले वर्ते म्हणो देवान आमकां दिले जाल्यार खंडीत जावन तो आज ताच्या वर्त्या उतरांनी ताची स्तुती करतना आमकां वर्त्या मापान आज राखतलो बसतलो आणि ताच्या सांगता आमकां जिवंक जाणा आपयला हेच पवित्र येवकारीचो मारिपात मगाच्या भावान बेडीनो आयची ताचे उतार आयकतना जाल्ले ते अजापा वर्ती जावन आसा ताच्या सांगता आसतना तो आमकां पळयता आमी ताका पळयता इतलेंच मदर तेरेसा म्हणटाली म्हाका कांय कळीत ना हांव वसनांतल्यान तो म्हाका राखतालो हांव ते वसनांतल्या कोपेलाक तो म्हाका राखतालो पुरो सण जाल्या म्हणो हांव न्हिदोंक गेली जाल्यार तो राखण तो रावतालो तो म्हाका पळयता हांव ताका पळयता इतलेंच म्हाका कळीत आसा तर तूं ताका पळय तो तुका पळयता तुज्या जिवनाचे हर एके काळजाचे अत्रेक ताका कळीत आसा मोगाचें ताका कळीत नासलें कांयच ना हर एके ताका कळीत आसा तेन्ना आमी पळयलें मावसाचे वाटेर वेचे ते दोग जाण क्लेपास आनी ते सांगाती कितें करतात जेजू तांचे तांची स्टोरी तांच्या जिवनाची काणी विचारता ते सांगतात अशें घडलें तुज्या जिवनाची काणी जेजूक सांगच्या खातीर तो तुज्या मुखार आसा उपरांत जेजू ताची उतरां दिता त्याच मोइशे उपरांत चड प्रवाद मारिपात ताच्या काळा वरवीं ते दळा मुसले सगळे त्या वर्त्या पवित्र पुस्तकांतली उतरां तांकां तो शिकयता आनी उपरांत ते वेता आसतना ताका ते म्हणटात ये आमच्या सांगाता राव आमकां आयच्या सांजेच्या वेळार तुवें वेची गरज ना आनी जेजू तांच्या सांगाता रावता आनी रावलो ब्राह्मणाचेर थंसू उंडो म्हणटाना अस पवित्र सक्रामेंत आसलो जेजू तांकां आपलें अस्तित्व दाखयता आनी त्या वेळार ताणें म्हणलें उतरां ताणें आमचे कडेन उलयतना ताणें उंडो म्हणटा आसतना आमची काळजां लासतालीं न्ही गे आज आमच्या काळजांत तसलो उजो आनी तसलें बरेंपण येवच्या मगाच्या भावान आनी भयणीनो सगळें बरेंपण जेजू दिता आनी तें आतां आमी घेवया पण संकुल 46 पेज नंबर 46 ताळयो भेटून आमी सोम्याक हरसिया तुझी परसा आमी इस्रायेला बोरी तू कसड मोगाची अस्कत आमी तरी सोम्या तुझे संगी बुळवतानी वरती अस्कत आमी तरी सोम्या तुझे संगी बुळवतानी वरती ओडा मोगान तुवें आमकां राखलाय सोम्या विघ्न अनवारांतली तुझ्या महिमे गिता आमची काळजां मोडा सदांच गावोंक दे तुझे महिमे गिता आमची काळजां मोडा सदांच गावोंक दे ताळयो पेटून देवा आणि धलो गायता ओडलासा हालेलुया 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 हालेलुया
जेवची पेटोल हसारवती तुका मी मान करता विस्मितांती तुझी नियाळ दिसांनी राती स्तुती तुझी गायता विस्मितांती तुझी नेयाळ दिसांनी राती स्तुती तुझी गायता मोगा तुझ्यात भेटून वैभव तुझो वर्णन कळसांची गावून दे मोगन तुझ्या भेटो वैभव तुझो वर्णन कळसांची गावोनी दैविक तुझो प्रकाश सर्कितां संसाराचे सदांच फागोवनी दैविक तुझो प्रकाश सर्वांचे सदांच पावोनी ताळयो पेटोवन देवा ताळे आमचे मेळो आसो नसो आनी डोलो काळका पडला ताळयो पेटोवन देवा ताळे आमचे मेळो हासो नसो आनी डोलो काळका पडला Alleluia, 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 Alleluia Alleluia, Alleluia Hallelujah, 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 हलदारामे बसया बघायच्या जोन संजल 5 अध्याय 10 वळ जेजून म्हणे ओठ घे तुझे हांतोळ आणि चल घे तुझे हांतोळ आणि चल वयच्या भावान आनी भयणीनो आयच्या दिसा हे देवाचें उतर आमी आयकलें जोन संजय 5 अध्याय 10 वळ तुमच्या कुटुंबांत ह्या तुमच्या वळखीची कोणी हांतोळणार आसात चलोंक जायना उठोंक जायना आहार मारिल्ले आसात मोगेचे न्हू जायते जाणां डिवायन रिट्रीट सेंटर पोटा कितलेशे जाणां आहार मारिल्ले येतात कितलेशे जाणां खंय गेल्यार जावना फादर हांगा आयला आनी एक तांचे मोतींच एकच आमी हांगा आयल्यार बोरी जातलें और 1-2 म्हयन्या पयलें बिस्पाची आवय बिशप सतीश आतां बेंगलोरांत आसात आनी तांची आवय आनी बापूय दोगांय आयिल्ली आवय व्हीलचॅर आसली म्हाका कांय कळीत नासलें हांव तांकां पळयलां पयलें पूण म्हाका वळोवंक जावना आनी ह्या वेळार ती म्हणा लागली म्हाका उठोवंक जायना फादर इल्लें मागतात गे मागलें बरी जाताली न्हय मोगेच्या भावान आनी भयणीनो इतल्या भावार्थान मागताली तो गो तोडबडी एणे देणें कितें उलयतना ती म्हणटाली तशें उलयनाका आगे माताडबेडी आनी त्या वेळार ऑक्सिलरी बिस्पाची आवय ती म्हाका मेस चोलो तिच्या त्या वर्त्या उतरांक ती म्हणा लागली फादर ದೇವರು ನನ್ನನ್ನು ಒಳ್ಳೆಯದು ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಇಲ್ಲಿ ಕರೆತಂದಿದ್ದಾರೆ ಇಲ್ಲದಿದ್ದರೆ ನಾನು ಖಂಡಿತ ಬರ್ತಿರಲಿಲ್ಲ ನಾನೊಬ್ಬ ಬಿಷಪ್ ತಾಯಿ ಅಂತೇಳಿ ಅಲ್ಲೇ ಇರ್ತಿದ್ದೆ ದೊಡ್ಡಸ್ತಿಕೆ ಬಿಷಪ್ ತಾಯಿ ಆಗಲಿ ಯಾರಾಗಲಿ ದೇವರ ಮುಂದೆ ನಾವೆಲ್ಲ ಅವರ ಮಕ್ಕಳು ಮಾಡಲಾಗಲಿ ನಾವೆಲ್ಲ ಅವರ ಮಕ್ಕಳು ಬಂದಿದ್ದೇನೆ आणि एक दीस हांव पळयता म्हाका न्हू बुधवारा तें फिजिकल हिलींग आसा म्हणजे बरें इल्लो वेळान संजेर हांव पळयता ही बायल मनीस तिका एक मनशाक ताणें अपॉयंट केल्लें हाडूंक आनी बायल मनीस चलता आनी विचारलें तिचे कडेन उपरांत म्हाका दुसरे ब्रेस्तार हांव टॉक दिवंक येताना मेळ्ळी ನಡೀಲಿಕ್ಕೆ ಆಗ್ತಿತ್ತಾ ಸ್ವಲ್ಪ ಸ್ವಲ್ಪ ಆಗ್ತಿತ್ತು ಫಾದರ್ ಇಲ್ಲಿ ಬಂದ ಮೇಲೆ ಇನ್ನೂ ತುಂಬ ಒಳ್ಳೆಯದಾಗಿ ಆಗ್ತಿದೆ ಫಾದರ್ ಪಳೆ ಏಕ ಅವಯಿ ಏಕ ಬಿಸ್ಪಾಚಿ
इतले आपुरबायतार म्हण तशेंच मोगाच्या जायती जाणांक ते येतात तांकां तुमी कलय थंय हळगा तो आसा आनी थंय होन्नावर तो आसा आनी हांगा तो आसा म्हळ्यार ते कान्नारपाडी तो आसा म्हळ्यार कोणूच आयकना कित्याक तांचो तो भावार्थ ती म्हणटात आमी हांगा आयल्या तर राका वात्योन आयल्या त्या हळगा असल्या धाकट्याक आनी त्या इंजेक्शना पातयेवन आमी येवना म्हणटात ते ग्रेट रियली इतलें म्हाका मेस वलोवंक घे हांवें चिंतलें देवा गूण कर तांकां असो जाल्यार भावार्थान ते आयल्यान कोणूच नातले आमकां आदार नातले आमकां तुंस आनी त्या देखून म्हाका चेनो निराश जाल्ल्या पासत जीवगत करूंक चिंतल्या पासत ह्या वेळा मागात तुमचे पैकी तुमीच कितें असल्या एकसरपणान निराशपणान पेंगटाची दुख पाठीचे दुखेत पाठीच्या हाडां मोडल्यान पेंगटाच्या हाडां मोडल्यान आनी कोणा सकडी आस्पत्रेच्या कटल्यार आसात तसल्या खातीर मागात ह्या वेळा मागात ओगेच्या भावन आनी भयणीनो जायते बरेंपण देव आमकां ह्या वेळा दिता रोसलीन मॅक्सिम एंटोनेट जोएला मार्क प्रेमा सेबास्टियन प्रदीप जेजून ह्या वेळा म्हणची उतरां अशी आसात की म्हजी योजना तुमच्या पासत हांवें रुपी दवरल्या भियेनाका हांव आसा ह्या वेळा म्हाका चेनो ह्या सगळ्या पिडेस्त तुमच्या कुटुंबांत आसून ह्या तुमच्या मदगात आसून असले पिडेस्त तुमी कोणी आसा जाल्यार ह्या वेळा मागात ह्या वेळा मागात पेंगटा दुखेंत पाठीच्या दुखेंत या दोंपराचे गांठी दुख पांयाचे दोंपराचे गांठी दुखेंत या असले निरासपणांत या आर मारून एक सायडीन बोळना असले कसलेय पीड तुमचे थंय आसात आनी हेरां थंय आसा जाल्यार तसले नित्राणपण खांडोवंक जेजू ह्या वेळा तुमचे खातीर आतां तुमच्या लागीं येवन तुमकां आपुडसो वेळ जावन आसा तुमच्या मोगाच्या आपुडसो वेळ जावन आसा मागात आनी खंडीत जावन तुवें मागले तो तुमकां दितालो Susumi, tos moso te, wakani tu kakal santau. Tos moso resna, tos moso thani, wakani tu kakal santau. किती वाकाणी कळसांताव Tos moso somi, सांग त्या सम्यान tos moso तुझी te. गाणी सांग तुझ्या कुटुंबाची गाणी सांग तुझ्या वंशाची गाणी सांग पिढा सांग होय जेजू होय माझ्या धान्या तुका कळसंता तूच मोसो आधार तूच माझ्या भोल वकाणी तुका कळसंता Tos mozo asro, तू म्हणजे सुख tos moche su, वाकाणी तुका कळसंता tos mozo ada, तोच मोचे बोल सांग तका wakani tuka kalsanta. Tos mozo asro, tos moche su, wakani tuka kalsanta. दस माझा अस्त्र दस माझ्या बळ आणि म्हाका दिता तो आधार ह्या म्हज्या सगळ्या उण्यापणान नित्राण जाल्या म्हाका सक्तेन तो भरता आणि म्हज्या वर्त्या जिवितांत आसले सगळे पिडा तो गूण करता आणि उणेपण काडून म्हज्या निराशपणान परवचेची खिणा तो पांकयता Jesu uswar mozo saktelyak kana shiro vishwastu chermoso deva tos Jesu kello mozo mogra ani tuje dosto tavo tuje sashiyeta tos mozo somi
तोच मोजो ध्येय वाखणी तुका कळसंता तोच मोजो रस्ता तोच मोजो धनी वाखणी तुका कळसंता आदार तोच मोजो आदार तोच मोजें बळ वाखणी तुका कळसंता तोच माझा आसरो तोच मोचे आदार तोच मोचे सूख वाखणी तुका कळसंता तोच समय दिता तो आधार दिता ते बळ तुका दिता ते सुख उल्हास संतोष तुझ्या काळजात मनात तुझ्या जिवितांत तुझ्या कुटुंबात सांग ताका सांग येसो तुझ्या लगे हांव आयला धांवन धांवन आयला आनी आयल्या आनी म्हाका दिता तस उत्सवार आनी हांव केन्ना निराशदार फाटी वेसन आनी वेची ना कित्याक तुझ्या लागी आसल्यार म्हाका तो कांय सडसडिना जेजो तुझ्या लागी आसतना कितेंच म्हाका उणें ना जेजो तूं जेजू सांगात मोसो वायटा वेळार आदार तुजो ओपान तुझ्या संतोष कितलो वय तो संतोष कितलो तूं जेजू राय म्हजो कुरपेसो संदिर्जोसो तारक मोच्या जिविताचो तोच मोजो सोमी तोच मोजो ध्येय वाखणी तुका कळसंता कळटा तोच मोजो रस्ता तोच मोजो धनी वाखणी तुका कळसंता तूच मोजो आधार तोच मोजो आधार तोच मोचें व्हड वाखणी तुका कळसंता तोच म्हजो आसरो तोच म्हजो आसरो तोच मोचें सूख वाखणी तुका कळसंता वाखणी तुका कळसंता वाखणी तुका कळसंता Hallelujah, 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 तुझा आधार बघा साय सगळ्या तुझं बळ बघा साय तुझ्या होता जीविता बघा वाटेली जाऊन साय जेजो धीती सकत तुझी गावडा आका बोई अपडा बो जेजो तुझ्या होता बघा बो सगळ्या जेजो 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 जीवितासो जेजो जेजो आधार तोच मोचें बळ वाखणी तुका कळसंता तोच म्हजो आसरो तोच मोचें बळ वाखणी तुका कळसंता आखुडलेल्या हाताच्या मनशा मार्कस म्हणजे 3 अध्याय 1-5 उठ आणि मुखार ये तुझा हात लांब सोड या वेळा हाताची दुख हाताच्या गांठीची दुख भुजा दुख पायाच्या गांठीची दुख असली उभी राहात बघायच्या असली उभी राहात हाताची दुख हाताच्या गांठीची दुख पायाच्या गांठीची दुख असले कोणी तुमच्या ते आसा जाल्यार उभी राहात तसला जेजू सांगात दिता सम्या जेजू ह्या वेळा पवित्र सक्रामेंतान तू आजार आसाय यामली रक्तांत ह्या भुरग्याचे गाय दोन काड सम्या हर एक विश्वासाचेर तुझी दाळची मोळची दिश्ट घाल देवय तांकां बरो कर देवय तुजी सगत त्या भुरग्यांक दै तांकां आपण तांच्या दुखीन बरयले विश्वे गुण कर तशेंच मोगाचें आमच्या कुटुंबांत कोण सक्कडी ह्या वेळा मोन पावल्यान तांचो उडास तुमकां आसा जर
तांचे दूख तुमकां दिसता तर तांच्या खातीर ह्या वेळा मागात. आणि तशेंच हांगासले तुमी कोणी गॅस्ट्रीक प्रॉब्लेम, लिव्हर प्रॉब्लेम उबे रावनासले उबीत रावात. तुमच्या खातीर आमी परत विशेष मागण्या करतले. गॅस्ट्रीक प्रॉब्लेम, लिव्हर प्रॉब्लेम, अल्सर प्रॉब्लेम, बीपी, कोलेस्ट्रॉल, शुगर, किडनी प्रॉब्लेम, किडनी स्टोन या किडनी डायलिसिस, लिव्हर सिरोसिस, फॅटी लिव्हर असले कोणी आसा तर उबी रावात. बीपी, कोलेस्ट्रॉल, शुगर, विझिंग, अस्थमा, ब्रोंकायटिस असल्यांक जेसू म्हणटा. लुकास अंजल 7 अध्याय 14 वळीन ताणें त्या म्हणली उतरां वेदवेग रडा नाका बाये. हांव आसतना रडची गरज ना, हांव आसतना रडची गरज ना. तुज्या दुकान कोणा सकडी कुटुंबान जायते कश्ट आसा त्या वेळा उबी रावात मोगाचें न्हू. तुमच्या कुटुंबान नाका जाल्यार विधवळे आसात, कितले वर्सां जावन सांगल्यार आयकना फादर, पिवणे रावेना फादर, ताका बूद येना फादर, कितें करचें म्हण कळीत ना. असले कुटुंबां कोणी आसात रडोन बसनाकात. म्हाका कांयच करूंक जायना वय, म्हज्या जेजूक सगळें करूंक जाता. म्हजो जेजू करिनातलें कांयच ना. म्हजो जेजू हें करतलोच. त्या खातीर कोणाच्या घरान तरणाटी तुमची उतरां आयकनासतना आज नानान तरांच्या वायटाक वळख जाल्यार तसले तुमी कोणी आसा मागा तुमच्या भुरग्यां बसत, मागा तुमच्या भुरग्यां बसत. देवाच्या वाट्यान चलोंक, देवाक लागीं सरोंक, जेजूच्या वर्त्या मोगान ताचें उतर आयकोंक, ताचो ताळो आयकोंक. ह्या वेळा ह्या भुरग्यांक जाय जाल्यार बरेंपण दिवच्याक जेजू असले सक्कड निराश म्हणो कोणा सक्कड थंय भरला तसले तुमी उबे रावात. तकलेन मानसीक आसामतोलात, थोड्यांक मायग्रेन, थोड्यांक वॉटिगो, थोड्यांक वरकेनी, थोड्यांक तकली गोळ असले मानसीक आसा न्हीद पडन आसता रावचे. कितली जाणां न्हिदेची इन्सोमेनिया म्हण आसा असल्यांत कोण सक्कडी कश्ट नसात तसले उबी रावात. कोणा सक्कडी उडास उराना प्रायाच्या दोश देखून जावंक बरो, हसें जावंक बरो. उडास पोरेकलो धावेकलो भुरगो आमच्या रेतीर मंदीर आयला, ताका थोडी वस्तू नेक्स्ट मिनीट उडास उराना. तो म्हणटा म्हाका कितें करचें म्हण कळयता. म्हाका असले कितली जाणां दोशी आसात तसली कोणी आसा थंय उबी रावात. आनी थोड्यांक मोतीत आसा म्हाका ताणें कांय केलां म्हणा, म्हाका हाणें कांय केलां म्हणा, कोणें कितें केलां म्हण, म्हाका उदार जावंकूच जायना. असलीं उतरां थोडीं जाणां म्हणून आसात तर तसले तुमी उबी रावात. जेजू तुमकां पळयता, जेजू तुमकां पळयता, जेजू तुमकां आपटा. पांयाच्या तळवेर सकयल पांयाच्या पादां म्हणटा पादां आनी थंय उलोवपाचें कोणी आसा तर उबी रावात. मार्गरेट म्हळ्यार एका स्त्रीयेन आमच्या कडेन मागोवंक विचारला, तिका बरें करच्याक ह्या वेळा आमी मागया. एलिझाबेथ, एल्विन, एलिझा असल्या तेका भुरग्यांनी आमच्या कडेन मागोवंक विचारला. क्लिफर्ड, एन्सन, जॉयस, रीना, लविना आणि आमच्या कडेन मागोवंक विचारला. ताच्या जिवनांत असते सक्कडी बरेंपण दिवच्या खातीर ती मागोवन आसात. ह्याच वेळा मगेच्या भावना बेणीनो सेल्लीबाई तिने मागोवंक विचारला तिच्या आवयची भलायकी बरी जावच्या खातीर. असं जायत्यो जाणां आमच्या कडेन मागोवंक विचारला. मगेचे न्हू त्या कल्पनले वार आतां रावला, सक्कडी रावत बऱ्या तरान त्याच प्रमाणे मुखार सरून वचून आमच्या भुरग्यांक आनी आमकां सक्कडांक सवकासाय मेळच्या खातीर आमकां मागोवंक देवान आपयला. आनी ह्या वेळा मगेच्या भावना आनी बेणीनो जो माथ्या संजल 8 अध्याय 5 सावन 11 वळीत शताधिपती म्हणा लागलो, तुवें एक उतर म्हळ्यार पुरो आनी हांव बरो जातलो. तुजे कश्ट, तुजी पिडा, तुजे समस्या हर कितें आसात सगळे ते बरें जावच्याक जेजून तुका आपयला. जें कितें तुज्या कुडीचे कंचे विश्वाक कितें पिडा आसा ती तुका कळीत आसा तसली पिडा आसली उबे रावन सांगात. दोळ्याची पिडा जावंक बरो, गळ्याची पिडा जावंक बरो, स्पॉन्डालिटीस जावंक बरो, पोटाची जावंक बरो, काळजां तेकादारचें बें जावंक बरो, हृदया तेकादारचें बें जावंक बरो. असली तुमी उबी रावानो, तुमी तुमची पिडा जेजूक सांगात. आतां आमी सगळीं एक घडीभर उबी रावया. जेजूची सकत ह्या वेळा यथेश्ट मोपान जेजू आमच्या वयर वचच्याक, ह्या वेळा जेजू आमच्या थंय घालच्याक संपतरा मागया. मगेच्या भावान आनी भयणीनो तुमचे दोनी हात काडून तुमच्या काळजा वयर दवरात. मागात कसले तर धडधडे जावंक बरो, कसली खत बेजाराय वॉटिगो त्याच प्रमाणे थायरॉयड, वेरिकोज वेन, नो डिसऑर्डर, नो सिस्टम आज बरो वर्क जायना, कितें केल्यार जायना, कितें करचें म्हण कळीत ना, कितें आसल्यार म्हाका 1 मिनीट काडूंक जायना म्हण आसले
कोणाक आसक्त पडो बोगला तर तुमच्या जिवनांत कितें करचें म्हण कळीत ना जायत्यो समस्या आसात जायते प्रॉब्लेम आसात जायत्या जाणांची काजारां बरयता मुखार वचनात असल्या जेजू म्हणटा भियेनाका माग म्हजें उतर आयक आनी त्या प्रमाणे तुजेच एक टेस्टमनी जावन हांव तुका रुपीत करतलो तूं एक विटनेस जावन तुजी मांद्री काडून तूं मुखार वेतालो म्हणटा आनी आतां आमी मागया सगळे आमी मागया मोगाचे न्हू बऱ्या तळ्या उद्गार कर जेजो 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 कोण कर जेजो ह्या भुरग्यांक तुज्या वरती आमले रक्ताच्या बळान सक्रमेंता आसलेल्या बळान ह्या वेळार जेजू तुमकां सगळ्यांक टच and touch Jesus at this very moment. Jesus, heal them. तुझा तो पाऊस देवन जेजू देवन कोण करतो पाऊस तुझो जेजू तुका कोण करो जाता जेजू तू करतालो जेजू कंटिन्यून करतालो जेजू घालना जेजू तुझे बेसा हालेलुया हालेलुया जेजू येस वर्ता जीवितान जेजू म्हळ्यार उतर काढ तुझ्या जिबेर तुझ्या तोंडात तुझ्या त्या गळ्यात जेजू उतर वळादीक जोर सक्षम सगळे तकले तळ्यो ब्राजले हर एक पिढा गड जावन नितळ जावन सगळे समस्या पयस करून दी त्या भुरग्यांचे समस्या पयस करून दी जेजू सगळे काळजाचे का मनाचे जावन मागात तुझी काणी सांग टेल युअर स्टोरी ನಿಮ್ಮ ಆ ಕಥೆಯನ್ನು ಯೇಸುವಿಗೆ ಹೇಳಿರಿ ಸಂಪೂರ್ಣವಾಗಿ ಹೇಳಿರಿ ಯೇಸುವೇ सांग जेजू सांग मोगान म्हाका पळयता जेजू तुका कोण करता ताच्या तो घेता पिडा म्हजी खून करता जेजू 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 मोजा जेजू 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 म्हाका कोण कर जेजू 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 म्हाका पड जेजू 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 म्हजे दादा खंय जेजू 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 तुजे बेसा म्हजे बरोबर जेजू जेजू म्हजे सगळे पिडा कोण कर जेजू जेजू तुज्या कृपेन म्हाका बर जेजू मोगेच्या भाव भयणीनो एस पवित्र सक्रमेंत आसलो जेजू तुमकां आपडटा जेजूक तुमच्या मोदगात आतां पुरशावर म्हणल्यार बरें आमी व्हरतले आनी अशें व्हरता आसतना जीं कोणाक दिमी घालूंक जाय जीं कोणाक उबें रावंक जाय जीं कोणाक बसोंक जाय तुका कशें जाय त्या प्रमाणे त्या जेजूचे तुजी दिश्ट घाल दिश्ट सकयल काडी नाका तो तुमच्या मोदगात येतालो तुमच्या मोदगात चलतालो ह्या वेळार तो तुमच्या मोदगात येता आसतना फकत तुमी रावल्ल्या कडेनच ताचे दिश्ट घाला तितलेंच बरो तुजी दिश्ट घाल आनी ताची दिश्ट और एकल्याचेर कंसायतालो और एकल्याचे ताणें वेता आसा कितल्याशा जाणांक तो पळयतालो ताका सगळ्यांचे कश्ट कळीत जाताले पिडा कळीत जाताली आनी तांकां तो बऱ्या तरान निवारतालो मोगेचे भावन आनी भयणो आमी ह्या पवित्र सक्रमेंताचो जेजू तुमच्या माद्यागात आतां पुजच्या आसतना भक्तीन मोगान वर्त्या पवित्रपणान ताचे दिश्ट मात घालात आनी तो तुमकां आपडटलो म्हळ्यार बरोवशान तुमचे हात जोडिल्ले सुटे नाका हात जोडून ताचे कडेन मागात आनी तो तुमकां आदार दितलो तुजो हांव मोग करता तुजो हांव
मोग करता जेसू तुझो हांव मोग करता आतां आनी सदां तुझ्या पाया कळरातलो तुझे वाटेर चलतलो तुझे संगी वयतलो हांव फाटी सरचोना तुझ्या पांयांक कळरातलो तुझे वाटेन हांव चलतलो तुझे संगी हांव गायतलो हांव फाटी सरचोना तुका हांव अर्घां दिता तुका हांव अर्घां दिता जेसू तुका हांव अर्घां दिता आतां आनी सदां तुझ्या पांयांतळारातलो तुझे वाटेन हांव चलतलो तुझे संगी हांव वयतलो हांव फाटी सरचोना तुझ्या पांयांक कळरातलो तुझे वाटेन हांव चलतलो तुझे संगी हांव वयतलो हांव फाटी सरचोना तुझी हांव सेवा करता तुझी हांव सेवा करता जेसू तुझी हांव सेवा करता आतां आनी सदां तुझ्या पांयांक कळरातलो तुझे वाटेन हांव चलतलो तुझे संगी हांव गायतलो हांव फाटी सरचोना तुझ्या पांयांक कळरातलो तुझे वाटेन हांव चलतलो तुझे संगी हांव वयतलो हांव फाटी सरचोना तुझो हांव मोग करता तुझो हांव मोग करता जेसू तुझो हांव आतां आनी सदां तुझ्या पांयांक कळरातलो तुझे वाटेन हांव चलतलो तुझे संगी हांव वयतलो हांव फाटी सरचोना तुझ्या पांयांक कळरातलो तुझे वाटेन हांव चलतलो
चे संगी हांव रावतलो हांव फाटी सरसोना भाऊ भयणीनो आतां मिसाचें बलिदानाची तेसावां ह्या परी आसात देवान केल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां जावन मिसाचें बलिदान भेटयता फेलिक्स सेलीन डिसोजा कलमाडी अनिता डिसोजा कणजार रियान कुटिनो उद्यावार विनोला हासन मिकिल विवन ॲग्नेल मेनेझस मूडबेळे फ्रँकलिन डिसोजा निलावर सुनील विल्मन डिसोजा कोलालगिरी प्रवीण कुमार आनी कुटुंब उडपी फ्लाविया स्विझल क्रास्ता निलावर अश्विन प्रीतम लुवीस मोगर्नाड बर्थडे प्रिशाल रबेल्लो आमेबल नील सल्डाना देरेबेल सुषमा डिसोजा वर्काडी विल्सन स्टॅनी डिसोजा आनी कुटुंब मडंकाप कॅल्सन डिसोजा मियर नॉर्बर्ट सल्डाना आनी कुटुंब देरेबेल नेल्सन आनी रिया डिसोजा आमेबल चार्ल्स सल्डाना निट्टूर एरिक सिक्वेरा आनी कुटुंब पालडका जॉन पिंटो सित्ताडी ज्योती रॉल्सन आनी जास्मिन मस्करेनस गंगोली क्विनी आल्मेडा कल्याणपूर पियूस आनी कुटुंब नेल्लीकार तशेंच आल्विन रिटा डिसोजा बोंदेल अलेक्झांडर फर्नांडीस गोंया जे मेरी कनिकाराज भद्रावती जॉस्विन डिसोजा ब्रह्मावर हांच्या तेसांव पासून जुस्ती फर्नांडीस हाच्या आत्म्या खातीर मेस्तिता ग्रेटा मोनिस ललिता माबेन हाच्या आत्म्या खातीर मेस्तिता अनेट माबेन कारकळ प्रवीण हाच्या आत्म्या खातीर मेस्तिता विन्सेंट वर्गीस मणिपाल जॉय डिसोजा हाच्या आत्म्या खातीर मेस्तिता पीटर डिसोजा तीर्थहळ्ळी अँटनी आनी मॉली डिसोजा हांच्या आत्म्या खातीर मेस्तिता केविन आनी कुटुंब घरच्या आल्मांव खातीर मेस्तिता अजय प्रवीण डिसोजा संतकट्टे घरच्या आल्मांव खातीर मेस्तिता पवित्र संतोष बेंगलोर तशेंच लोना नॅन्सी सुक्वेरांच्या आत्म्या खातीर मेस्तिता फ्रेडरिक सुक्वेरा संतकट्टे फेडरिक आनी मेटिल्डा हांचे रॉड्रिगस हांच्या आत्म्या खातीर मेस्तिता विक्टर रॉड्रिक हासनेजर शांतप्पाच्या आत्म्या खातीर मेस्तिता सिस्टर हेलेन हासन आमी ओडा संतोषा सोमिया समोर तुझ्या गाता स्तुती ओडा वल्लसा जेवणा तुझ्या सर्गीच्या जेवणा तुझ्या सोमिया सुरपे आमी आयल्या भक्ती मोगा तुका आमी हसिता काळजात मनात एकसा तुझी स्तुती गाता बरदान बलिदान तुका आमी भेटयता येता आमी ओडा संतोषा सोमिया समोर तुझ्या गाता स्तुती ओडा उल्हासा जेवणा तुझ्या सेगीच्या मोगीच्या भाव भयणीनो देवा गारका दिव्या देव सुखार बावड्या ओ दीस आनी हो वेळ बरी मागीर सांगता कसून ह्या दिसा जायतें बरेंपण ताणें आमकां दिलां ह्या खातीर दिनवाशी काळजान पवित्राच्या नांवी मिसाचें बलिदान माय मोगान आतां आमी संभ्रमया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन आमच्या सुम्याच्या क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमच्याय सवे आसो जेजू क्रिस्तय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो वसा आनी म्हजो संदेश
हर एक जिवीक परगट करा. हे आमकां हर एक लागीं दिल्ले आपोवणे ओ ताळो जेजूचो आमी आयकल्या जाल्यार कशें परगट करतले हांव. सगळ्या तुज्या जिवान, सगळ्या तुज्या सक्तेन, सगळ्या तुज्या काळजान आनी सगळ्या तुज्या मनान कशें देवाचो मोग करताय तेच प्रमाणे तो मोग हेरांतय पासरच्याक आमी आयतीन जावंक जाय. आनी असलें आपोवणें ताणें आमकां दिल्लें आसता. तो म्हणटा तुजें जिवनंत जावं दी एक म्हजें संदेश. तुज्या जिवनांत जावं दी एक म्हजो प्रसंग. तुज्या जिवनांत जावं दी एक गरो पवित्र बायबल. आनी त्या खातीर आज आमी संभ्रमची ती वर्ती परब जावन आसा भगवंत मार्कूची शुभ वर्तमानकार इवँजलिस्ट. आनी तो आपल्या जिवितांत तो वांजल बरयता आसतना खरो अनुभव जेजूचो ताका जाल्लो 3 उतरां त्याच पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाकाल ताणें लिखिल्लें अपर्बेसो वांजल सा मार्कस वांजल. आनी आज ताच्यात मेटांनी आमी मुखार येता आसतना ह्या परबे दिसा देव आमकां ताच्या वरते आशिर्वादांनी बरोवन दी. आमी सदांच उर्बेस्त जावच्या, कुरपेन भरच्या, चड आनी चड मापान देवाचें उतर परगटच्याक आमचें तें तसलें बळ पवित्र सगत आत्मीक सगत द स्पिरिच्युअल एनर्जी सदांच उपसों दी म्हूण आमी मागया. उणेपण आसलें बर्तिकन दिवच्याक जेजू कडेन कृपा मागता आसतना आमची पातकां वळखून घेवन मिसाच्या बलिदानांत योग्य रितीर पात्र जावंक आमी आयतीन जावया आनी सांगाता म्हणया हांव पातकी सर्पदिदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव सरून सांगता. मनाचे तो तणांत सरून वायट धरून आनी बरें सणून हांवें जायतीं पातकां गेल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासून भगवंत सदांच अवकार मरे सगळ्या देवतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनादिगात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्पदेदा देवा आमची काकूत करूं, आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. आमेन. सोमिया काकूत, सोमिया काकूत, क्रिस्ता काकूत, क्रिस्ता काकूत, सोमिया काकूत, सोमिया काकूत. महिमा देवा उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांत संसारी. सर्वेस पोरा देवा सर्गेच्या राया सर्ववेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता. तुझ्या दोर वैभवा पासून आमी तुका वखणटा. सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुत्रा. सोमिया देवा देवाचे शेळये तो संसाराचे पाप काढता आमची काकूत. तू बापाच्या उच्चा बसताय आमचे मागणे मानून घे. कित्या पवित्र सांगाती देवा बापाचे महिमे. जेजू क्रिस्ता, जेजू क्रिस्ता, एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू
तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन, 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 आमेन. प्रार्थया. सर्वेश्वर आमच्या देवा, वत्रान परगडलेले शुभार्थमान लेखण्यान दाखल करूंक भगवान मार्कोक तुवें विसलोय. तसो संदेश सत्मानवर आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताचो विश्वासपणे पाटलाव करूंक आनी सस्ती जिविता पाव आमकां आदार दी. आमी मागता आमच्या सम्या देवता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सह पवित्र आत्म्याचेपणाची येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. साव पेद्रूच्या पहिल्या पत्रांतले वाचप. मोगाच्या न्हू तुमी समेस्त ल्हानविकाय पागून एकामेकाचे सेवेक जाया. पवित्र पुस्तक म्हणटा देव हंकारांक पयस करता पूण खालत्यांक आपली दया दाखयता. देखून देवाच्या बळवंत हाताखाल तुमकांच तुमी खालती करा. अशें ताणें निश्चित केल्ल्या दिसा तो तुमकां वयर उबारतलो. सगळो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा, कित्याक तोच तुमची जतन घेता. जागी जाया, जागृत रावा. तुमचो वैरी देंवसार घरोच घालतल्या सिंहा बरी कोणा गिळचें म्हूण सोदून भोंवता. भावार्थान थिंत रावून ताका तुमी मुखार रावा. संवसारांत सगळ्यान शिंपडलेल्या तुमच्या भावा भयणींकी तसलेंच कश्ट सोसूंक आसात म्हूण उगडास दवरा. पूण तुमकां जेजू क्रिस्त थंय सासणाचे महिमेक आपोवणें दिल्लो देव, सर कृपेचो दातार, थोडो काळ तुमी कश्ट सोंसल्या उपरांत तुमकां नव्यान समाधान दितलो आनी तुमकां थीर आनी घट करून स्थापीत करतलो. ताका महिमा आनी पदवी ससनाच्या ससनाक. आमेन. म्हजो विश्वासी भाव म्हणून हांव लेखता त्या सिल्वानाचे कुमकेक ही थोडी उतरां हांवें तुमकां बरयल्यांत. हीच देवाची नीज कृपा म्हणून उतरांनी रुजवात दिवन तुमकां धैर्य दिवचोच म्हजो इरादो. तर हे कृपेंत थीर रावा. तुमचे बराबर विचून काडलेली बाबिलोनांत आनी पवित्र सभा तुमकां सन्मान पटयता. म्हजो पूत मार्की तुमकां नमान करता. म्हज्या उम्यान एकामेकाक नमान करा. देवाचे उतार हें. देवाचे ओडकार. तू सोदृढ मोग सर्वेस्परा, सदांकाळ गीतां गायनांनी वाकंतलो. सुदृढ मोग सर्वेस्परा, सदांकाळ गीतां गायनांनी वाकंतलो. तू सुदृढ मोग सर्वेस्परा, गीतां गायनांनी वाकंतलो. तुझे विश्वासी पोट संततेचे संततेक परगटलो. कित्याक दृढ मोग ससनाक पाळटा तसो तुवें थीर केलाय. तुझ्या विश्वासीपणाची बुनयाद सर्गार तुवें घाल दवरल्याय. तू सोदृढ मोग सर्वेस्परा, सदांकाळ गीतां गायनांनी वाकंतलो. मुळा तुझी असर्या नावाडता
येसुभाई तुझे विश्वासी पोणी वागता कुपावैर सर्विस पोराक समसर्क गोणासा सर्गींच्या निवास्यामध्ये ताचे सर्को कोण मेळा सर्वेस पोरा सदांकाळ गीतां गायनांनी वाकणटलो उत्सवाच्यो बोबोमान अनभोग आसली परसा खरीच भागी तुझ्या मुखामुळ्याच्या उसवाडांत ती चलता सर्वेस पोरा सदांच तुझ्या नावांतय ती आनंद भोगता तुझ्या नितीवंतपणांत बसतले ताचे सर्वेस पोरा सदांकाळ गीतां गायनांनी वाकणटलो तुजो धर्मो सर्वेस पोरा सदांकाळ गीतां गायनांनी वाकणटलो. सगळं आम्ही उभी राहूया आणि विश्वास उद्गार आम्ही गायन करूया. Alleluia, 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 Alleluia. आम्ही कुरसायलेल्या क्रिस्ताक परगडता तो देवाची पदवी आणि ताची साणवाय. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस पोर तुमच्या सोवे आसो तुमचे सोवे आसो. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. त्यावेळी 11 जाण सीस जेवणार आसतना जेजू तांकां दिश्टीक पडोन म्हणालो, संवसाराच्या सर देशांनी वसा आनी सर्व रस्त्यांक सुवार्ता परगट करा. जो कोण सत्मान दिना ताचेर कॅस्तीचें फर्माण पडटलें. सत्मांतल्यांक असल्या आसार्यांची पदवी मेळटली. म्हज्या नवीत जेवसार सोडयतले, नव्या भासांनी उलयतले, सोरोप हातान धरूंक शकतले आनी मारेकार कसलेय वीक बी ते पियेती जाल्यार तांकां तें बाधक जावचें ना. आनी पिडेस तांचेर हात दवरून तांकां ते बरें करतले. अशें तांचे लागीं उलोवन जाल्या उपरांत सोम्या जेजूक सर्गार उबारून घेतलो. थंय देवाच्या उजव्या कुशीक ताणें बसका घेतली. पूण ते 11 जाण भायर सरून वचून सगळ्यान प्रसंग करूंक लागले. आनी सोमी तांच्या सांगाता वावुरलो आनी तांच्या प्रसंगाच्या उतरां बराबर घडलेल्या खुणांनी ताणें तांची शिकवणूक थीर केली. देवाचे उतर हे वाकणे तुका क्रिस्ता. गोवांसो हाडायल्या स्वीकार कर बापा. वायंदकांसो हाडायल्या स्वीकार कर बापा. आमकां सास मेळटयता स्वीकार
स्वीकार कर बापा जीवन हे पावन कर दयाळ मोगाळ बापा स्वीकार कर पाणी मोगाची आमचे कृपे शिवा दैविक देणी सर्गीची स्वीकार कर पाणी मोगाची आमचे कृपे शिवा दैविक देणी सर्गीची म्हज्या मोगेच्या भाव भयणीरो म्हजे आनी तुमचें बलिदान सर्पदा देवा बापा मानतात असलें सामणो मागात हे तुमच्या कंठने बलिदान आपल्या मनाकडे महिने आमच्या नक्या भविष्यविचार धावा सयस्पोट तू मानून घे सर्वेस्परा तुझ्या महिमेन केल्ल्या भाग्यवान मार्कोचे परब संभ्रमून तुका वाकाणोगा दिन वाचण्याचो यज्ञ आमी भेटयता अख्ख्या संवसारार एका बेसान अडकळी नासतना शुभार्थमान परगट जावं आनी सगळ्या परजामध्ये करप वाढ वाडोव ह्या आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावे आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमच्या सवय आसो आमची काळजावो बारुया आमी ती सर्वेस्परातय उबारता सर्वेस्पर आमच्या देवाक देन वासोया वय अशी आमी करूंक पावो सर्वेस्पर पवित्र बापा सर्पद आणि सष्णाच्या देवा सरकाळी आणि सत्य आमी तुका देन वासो फावो हो कायदो नितीसो आणि आमच्या फायद्यासो तुझे पवित्र सभा पै तुझे कुणा जावं ह्या संवसारा सदां उरच्याक आनी सर्गीचे शिकोवन सगळ्या मनशां परगट करच्या तुवें तितून तुज्या पुण्यादीर तीर आनी गट बांदून दवरल्याय देखून आतां विश्वास आनी व्हडा मोगान निरंतर आमी तुजें किर्तन करता आनी सर्गीच्या दळबरा सांगाती संतोषान तुजी स्तुती गायता सर्वेस्पर सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान सगळे दुःखाचे सगळे दुःखाचे सगळे दुःखाचे सर्वेस्पराची नावे येतात जय जय हो सगळे दुःखाचे हो सगळे दुःखाचे हो सगळे दुःखाचे बापा करस तू पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणाची सरी तुझ्या पवित्रत्म्या दडोवन ही देणी पवित्र कर पण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कोडो आनी रगते आपल्या सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी गयात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची तेच परिच्छोन जाता ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें ही तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स
नव्या आणि सश्टी करचे रगत पातकांच्या बक्षाने मेळच्या तुमचे पसोत आणि सुमेस्त मनशा पसोत ते वारवतले हे म्हज्या उगडासा कराते. Bovartas gol pargachuya सोन्याची सु आम्ही हो उलो गाता आणि हे खालसी पियेता जितवे पोटी तू वैभवान येस आम्ही तुझे मरण करता. बाबा जेच्या माणसाने पुन्हा जीवन माणूस आम्ही भक्तीपणे उगडास काढता आणि वा जिविता जोड आणि सोडची काल्स तुका समर्पिता. तुझे मुखार येऊन आणि तुझी सेवा करूंक आमकां पाव खेळें देखून आम्ही तुका आधीन वाचता आणि जेची कूड आणि रगत आम्हा समेजता पवित्र आत्म्यार एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझ्या पवित्र सभेचो उडास कर. लियो आमच्या भगवान बापा आणि लेस्ली आमच्या गोळीक बापा आणि सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकूळ कर. तांकां आनी तुज्या इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. ओंकार मरये देवाच्या माये संगती आनी तुजो पोती भगेवन जुजे भगेवन धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सटनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याचेच वरवीं त्याचेच सांगता त्याचेच थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका सासनाच्या सासना. सम्यान बोवा पाहिजे प्रार्थना आमकां शिकयला. हे प्रार्थनांत तुजो दिसपडतो ग्रास सदांच आमकां दी म्हण आमी मागता आसतना त्याच पवर्तान आनी विश्वासान आमी ते मागणे म्हणुया. आमचे बापा सर्वेच्या तुझे नाम पवित्र तुझे रास आमकां येवं तुजी कशी सर्ग जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आणि आमकां ताळ्या पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवा. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवा. दया करून जिवितांत सवस्के आमकां दी. सर्गीचे भाग आनी आमच्या सोडून दर जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोशान अत्रेकतेला आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतले सुटय आनी सर आकातांतली वाटय. सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूता म्हळें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पयस सभेच्या वावरताचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशी परमेन तिका शांती देणे कोठान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयताय सस्नाच्या सस्नाक. समेची शांती समाधान आनी माय मोग सदांच तुमचे सवे आसो. माय मोग आसो आनी एकवटाचो संख्येत जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी.
भो मोगेच्या बाबेणीनो पळे आमचो स्वामी जेजू सदांच ताच्या वर्ता जिवितान आमकां वाटेली गेलो ताजें उतर आयकून त्या उतरा प्रमाणे आमी चल्ल्या जाल्यार अजापाची अजापा आमच्या भितर आमच्या संगी आनी आमच्या बोवारी जातली अशा जेवणाक आपयलेले आमी सर सुभागी सोम्या देव म्हजे भितर येवचें म्हाका पवना पूण तुज्या कसुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. जीवितासु उज्ज्वल संसारासु सोमी जेसु मोसो दैविक काणान पोसो आत्मिक ताण मागोसो एक मात आसरो मोसो जेसू गोळ्या बोल्या तो जीवित म्हाका जेसू क्रिस्ता करया दयेन तो पाव म्हाका जेसू गोळ्या बोल्या तो जीवित म्हाका जेसू क्रिस्ता करया दयेन तो पाव म्हाका. जीवित आमचे करे मित्रत्वेचे पुनर्जीवन पोळके आमच्या भरवशाचे वेले क्रिस्तायाचे जेसू गोळ्या बोल्या दितो जीवित म्हाका जेसू क्रिस्ता करया दयेन तो पाव म्हाका जेसू गोळ्या बोल्या दितो जीवित म्हाका जेसू क्रिस्ता करया दयेन तो पाव म्हाका दाविदाच्या पोता इस्रायलीच्या राया जेसू नसरेना देवबाळा मोरीच्या इष्टा तू पात्याच्या तुझे जियेना प्रार्थया सर्वेस्परा तुवें महिमेन केल्या भाग्यवान मार्कुचे परब संभ्रमून तुका वाकण वतीन वस यज्ञ आमी भेटयता अख्ख्या संवसारार एका देशान अडकळी नासतना शुभार्थमान परगट जावं आनी सगळ्या परसा मध्ये करप वाडतना न्हू ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसो आणि सर्पद वेदा दे बाप आणि पोत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. करपावार्थांत जिवाळ संवच्या घे वचोन्यात क्रिस्ता शांतीन
आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाची वडुका. तुमची मनाची वात तुम्ही घेवची. जेम्स के नाझरेथ बॉम्बे, जेम्स के नाझरेथ बॉम्बे, जसिंता डिसोजा तोट्टाम, रॉल्फी कस्तेलिनो उडपी, ब्लांच सांताकट्टे, जोस्पेन डिसोजा ब्रह्मावर, ग्रेटा स्टॅनी लुवीस बारपूर आणि तांदूळ आणि नारळ दिल्यात. जेन पिंटो कल्याण बॉम्बे, जेन पिंटो कल्याण बॉम्बे, वेलेरियन फेरावो अच्छा वोडासाक लेडनी फेरावो उडपी, जोयल केविन मिनेज सिरवा, तशेंच जेन कार्मेन डिसोजा आनी कुटुंब तोट्टाम. मोगाच्यानो तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमच्या उदार मनाक मोरयमाचे आशिर्वाद मागता. दय करून दिंबी घालया आनी वेलंकनी साहेबिणीच्या नव्यान आमी करया. गणीचे माये तुझ्या भुरग्यां पासून विनंती कर. वेलागणेचे माये तुझ्या भुरग्यांपासून विनंती कर. वेलागणेचे माये तुझ्या भुरग्यांपासून विनंती कर. ये बो नितळे अहंकारी वो भगवंतीन राधी जेची वो आवय जावं ससांतां तुका विसरून काडली. देवपुता तुका विसमोचे आदींस तुका बगुला अदीक वर्त्या आनंदसो उगडास करूं तूं म्हाका फावो कर. म्हज्या मागण्याच्या उर्बेन तो स्वानान पडटा तुका दिवं. वातो आनी चड वाडोवंक हांव भोव चड अत्रेकतां. एदुकेसाचे भोव मोगाळी माये तुज्या आनंदाचो भक्ती उगडास करतल्या. तुवें बसयला तो प्रत्येक आदार ह्या म्हज्या गरजेन तूं म्हाका पाटय. तुझ्या देवपुताचे आमी काकुतीचेर पातयेवन आनी आमी मागले आमकां मेळटलें म्हणल्यार संवसाराचेर बरोवसून आनी तुज्या बळवंत संवसाराच्या आदारार वंदोवन भोव कालतेपणी हांव तुजे लागीं परततां. ह्या म्हज्या गरजेन म्हजे पासत विनंती कर. देवाची भगवंत कशी वय जाल्यार हांवें मागचे उपकार म्हाका मेळचे कर. नाहीतर म्हाका अदीक जशे उपकार मेळचे कर म्हूण ह्या नव्यानांत हांव तुजे लागीं परतून मागतां. ते सवा ह्या परी आसात. बरी भलायकी मेळोवंक, बाणतेर बऱ्यान जावंक, वेरिकोस वेन गूण जावंक, कुटुंबाच्या सणांक बरी भलायकी मेळोवंक, तकले भितरली सर पिडा गूण जावंक, पांयाचे शिरोचे दुगूण जावंक, रीण फारीक जावंक, दांताचें ट्रिटमेंट बऱ्यान जावंक, शेजारा राग हगे झगडें सोडून मोगान जियोंक, घराक एक रस्तो फावो जावंक, बरी सैरीक फावो जावंक, राती बरी न्हीद पडोवंक, मायग्रेन तकली पडापड सायनीस गूण जावंक, मानसीक पिडा गूण जावंक, बँकांतले रीण फारीक जावंक, पांय दूख गूण जावंक, कोडकाणी गॅस्ट्रीक गूण जावंक, गांठी दूख गूण जावंक, कुटुंबांत आस्तीची कोर्ट केस बऱ्यान इत्यार्थ जावंक, युट्रसांतले सिस्ट गूण जावंक, बंदडेंतली सुटका मेळोवंक, प्रोजेक्ट वर्क बऱ्यान संपोवंक, नव्या घराचें काम बेगीन जावंक, जागो बऱ्या मोलाक विकोन वचोवंक, हातीन धरलें बिझनेस बऱ्यान चलोवंक, किडनी स्टोन गूण जावंक, कोर्ट केसींत जीक मेळोवंक. ह्या तेसावांक आमची तेसावां आमी मेळोवया आनी मोरये माये लागीं आमी सांगाता मागया. तुज्या मनाक हांवें करच्या ह्या नव्याना मारिफात
तुझ्या जसे की ते म्हाका शेवटी पातयेन हांव कशी व्हरता तुजो दैवीक पोत तुजे कुशी आसतना ताणें तुज्या कथावेन खर्चान पेटयिल्ल्या संभवत्या मोगा आनी आनंदाच्या माना हांव तुज्या लागीं परत थोन मागता हे म्हज्या मागणेक घे आनी ह्या खातीर हांव तुका म्हज्या काळजाचे अत्रेक भेटयता. नमान बरी कुरपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पोळ तुज्या कुशीचें जेसू. भगवती मरिये देवाची माई आमच्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळी आमेन. नमान बरी कुरपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पोळ तुज्या कुशीचें जेसू. भगवती मरिये देवाची माई आमच्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळी आमेन. नमान बरी कुरपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पोळ तुज्या कुशीचें जेसू. भगवती मरिये देवाची माई आमच्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळी आमेन. हे देवाचे माये गे हे मेरे प्रणाम गब्रियल बडव्यान पयले बडये वर्त्या मोगान आनी भक्तीन कुरपेन भरलेले म्हणल्यार मांडो तुझ्या सृजीच्या आनंदाच्या कुरवान सबार पडसडीक मोतयां जावं दीत म्हण हांव खुशी व्हरता आनी संवसाराच्या अंत पर्यंत ही पडसडांत वाडून दीत म्हण अत्रेयता. येदुक्रिस्ताचे बुजवणे देवाचो पोत मनीस जातना तुका भोगल्या वर्त्या आनंदा खातीर हांव तुजे लागीं परत मागता. तुजे पदवेदार मध्यस्थिके मारिपास जोन दी म्हण तुजे लागीं मागुल्यो कृपा आनी उपकार ह्या खातीर हांव तुका भेटयता. तो मानाक केदळ पर्यंत मनशान केली सर्व बरी कामां जेच्या मोगाल खर्चाच्या मोगान तुजे काळीज पेटिल्लें ह्या मोगा पासत भोव कलतेपणी हांव तुजे लागीं परत मागता. ऐक म्हण म्हजी कालती मागणी आनी जोड दी म्हण हांवें मागचे उपकार. आमेन. सोम्याच्या नावी आमचो आदार थाणे रचला सर्ग आनी संवसार सोम्या दयेन ऐक म्हजें मागणें आनी म्हजी बोग तुजेशी पावो दी. सोमी तुमच्या सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं. प्रार्थुया ये सोम्या कुडीच्या पिडेन कोश्टूच्या तुज्या साकरांचेर दिश्ट घाल आनी तुवें रसल्या आत्म्याक सौकसाय दी. अशें कश्टा वरवीं तांची साल ताणें बदलून बेगीनच तांकां तुज्या दयेन भलायकी मेळोवन दी. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. काकुलदार सोम्या बावर्ताच्या बुजोनदारा तुजी मीतमेर नातलेल्या दयाळाय लगे आमी मागतांव. दयेन भेट कर म्हूण ह्या तुज्या साकरांची जशी तुवें भेट केली सिमोनच्या मांयची तांची तूं बिरमत पाव ये सोम्या आनी आदली भलायकी तांकां पाटी मेळोवन तुज्या इगर्जेन ते तुका अर्गां दिवन दीत जो जियेताय आनी राज करताय देव सस्नाच्या सस्नाक. आमेन. सोमी जेजू क्रिस्त तुमच्या सवय आसूं तुमकां राखूंक तुमच्या भितर आसूं तुमकां सांबाळूंक तुमच्या मुखल्यान आसूं तुमकां वाट दाखोवंक तुमच्या फाटल्यान आसूं तुमची जतन करूंक तुमच्या वयर आसूं तुमकां आशिर्वाद दिवंक जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगता जियेता आनी राज करता सस्नाच्या सस्नाक. आमेन. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन.
소모함 스다리아다 라야 거자하 원리다 마한다지 선도선가이다 같이 하늘가 모가수 밤이야다 겉모서 소략지 올리다이다 내와 모자 너를 앞에 올라서다 겉모서 소략지 올리다이다 겉모서 소략지 올리다이다 소녀지 가오서라 세나 내와 고자하 얼라니까 월도 단소 어디가 지그야 같이 니가이다 이같이 밤새가 어머서 소야지 올리가이다 내와 전화를 앞에 올라서다 어머서 소야지 올리가이다 어머서 소야지 소소야지 올리가이다 내와 모자 너를 앞에 올라서다 얼마나 소소야지 올리가이다 얼마나 소소야지 올리가이다 소녀소 가오스다이야타 나야 고자하 원리다 마한다지 선도선가이다 나같이 하늘가 모가수 하얗다 나같이 하늘가 모가수 하얗다 소소야지 올리가이다 내와 모자 너를 앞에 올라서다 어머서 소야지 올리가이다 어머서 소야지 올리가이다
गायसा आमा सर्वा देतोचे वेलांकनिमये दुर्या सुकरा संता भगवान सामार्का भगवान कुसचेतले आमचे देवा आमच्या आज बाबाचे आणि पिताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नाव